ह्या वेळार जेजू तुवें आमकां आपोवणी दिलाय त्या आपोवण्यांत पाळो दिता आनी त्या प्रमाणे जिवंक तुवें आमकां सुचयलाय त्या प्रमाणे आमी जियेता सुस्कारांत प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना तूं आमचे सवे रिगून रावताय आमी सुस्कार भायर सोडटना आमी तुजे सवे रिगून रावता पूण ह्याच मनोभवांत आमी आनिकूय खोलायेन हांव उणो जायत वचोंक जाय तूं म्हजे सवे वाडत वचोंक जाय हें तुवें आमकां सुचयलाय तितलेंच न्हय पूण सायबिणम्या भाशेन आमचें सगळें तुजे सवें दवरल्या उपरांत आमी फकत तुजी चाकरां हांव तुजी चाकर तिणें म्हणलें जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका जाय तशें न्हय पूण तुका जाय पळय तशें म्हाका वापर आनी हे भाशेन आमी वापरली गेली म्हणटूच पावल भाशेन हांव न्हय तूंच म्हजें सवें जियेताय सुस्कार भायर सोडटना मोत्ता जेजू सवें पुनर्जीवन जाता जेजू सवें जेजू हे परी तुजें सवें आमी जियेता आनी मोत्ता पूण आमी अदीक आनी अदीक तूं जाता तूं आमचें जिवीत जाताय आमचें सगळेंच जाताय आनी हे परी आमचें जिवीत आतां आमी सारूंक लागता ही प्रॅक्टीस आमी ह्या मागण्यांतल्यान कोत्ता तूं आमकां कृपेन बोत्ताय आनी हे परी आमकां जिवंक मदत कोत्ताय तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो सगळीं आमी आमचें कोंत घेवया आनी 59 फावटी जेजूच्या एकवठान आमी रावया आमी ताचे सवे रिगून रावया तो आमचे सवे रिगून रावता ताचे सवे रिगून रावतना ताच्या नांवांत जेजू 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 म्हणून सगळो सुस्कार काबाय जायसो जेजूचें नांव घेवया सुस्कार भितर घेतना ताचें सगळें बरेंपण आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता हे परी आमी ताका स्विकारया पत्करया आनी आमचें जिवीत ताच्या एकवठान आमी सारया तर आतां आमी प्रॅक्टीस करया प्रत्येक जाणां आमी ही जबाबदारी घेवया
ह्या जेजूच्या कोठान आमी आतां आमचो वेळ साधताना अदीक खोलायेन आमचें जिवीत ताच्या ताब्यांत करुया. हांव उणो जायत वचोंक जाय, म्हजें आपलेपण सगळें नपयत जावंक जाय आनी ताचें देवपण म्हजें सगळें वाडोवंक जाय. जो हांव बावतिस्ताचो मनोभव आमी ह्या जेजूच्या कोठान पत्करुया, तो वाडत वचोंक जाय. हांव उणो जायत वचोंक जाय. हे परी प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे सवेर रिगून रावता, आमी ताचे सवेर रिगून रावता. पूण हो मनोभव आमी पत्करुया ह्याच ताच्या कोठान. आमची पुल्मोनयज सकलतान वयर भरोन येवनी, वयतान सकल रिकामे जावनी. थिंचोर आमचें ध्यान मन लावया आनी बाकीचें सगळें आमचे कुडीन घडोवंक लागतलें. सायबीण मायेचो मनोभव, एटिट्यूड, तिचे सारकी आमी जिवंक लागल्या ह्याच देवाच्या एकपणांत तो आमचे सवेर रिगून रावता, आमी ताचे सवेर रिगून रावता. ताचे सवेर रिगून रावतना आमी चाकरां कशीं रावता आनी तो आमकां घडून हाडटा. हांव खेरीत ताचे कुडीचो सांदो, तो हांवें घडोवन येवच्याक हांव म्हजें सगळें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत करून जियेता. तो म्हजें सगळें वाडत वता आनी हांव उणो जायत वता आनी तो म्हजें सगळेंच जिवीत घडून हाडटा. हांव चाकर ताचो.
हे चाकराचें सैम आतां आमी पत्करून ताका एकवटून रावया. आमी चाकर कशी घडोवन आयल्या ताचे कुडीचो एक खेरीत सांदो कसो हांव घडोवन येता. तो राता आमचें जिवीत आमचें न्हय, तें जेजूचें जिवीत. सुस्कार भायर सुटना जेजूच्या नांवांत हांव भायर काडटा, सुस्कार घेतना जेजूच्या नांवांत हांव व्हरोन येता. तर जिवी ओ मेलिली आमी क्रिस्ताची. तर आतां हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे सगळें जियेता. तोच म्हजे सगळें करता आनी हांव ताका पूर्णपणे सहकार करता. म्हणून पावलून आमकां आपल्या जिवितांतल्यान बरोवन दवरलेलें आसा आनी तो हे परीन जियेलेलो आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजूच्या एकवटान जियेतना तो आमचो खरो मोग करता. आमी ताच्या खऱ्या मोगांत लासून आमचें जिवीत सारया. हो मोग आतां आमी जियोया प्रत्येक सुस्कारांत. जेजूच आमचें जिवीत.
जेजू तूं आमचे सोबे आसाय जियेताय आनी आमी तुजे सोबे जियेता भोंवता आनी आसा तर ह्या एकपणान हांव तुजो सांदो कसो तुज्या मागण्यांत हांव भाग घेता तूं बापाक मागणें कोत्ताय आनी हांव तुजे सोबे बापाची वेता तर तुज्या एकवटान तूं म्हजे सोबे ही मागणें करून न्हयच म्हजे सोबे पूण सगल्या तुज्या सांद्या सोबे तूं हें मागणें करून तांकांय तुजे कृपेन बोर आनी तुज्या आपोवण्या प्रमाणे तांकांय तूं ओडून घे आनी तांकां खेरीतपणी तुजे सांदे कशे जिवंक तांकांय मदत कर आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन म्हजे भयणीन भावनो हो आमचो मागण्याचो वेळ संपत आयिल्लो आसा आतां थोडी एक्सरसायज आमी करया आमचे हात अशे ताळटां घासया आनी एक तावरी पेटोवया परतून तिसरे फावटी आतां बोटां अशीं भितर घालात आनी हे भशेन ती धाडावया पेरां पळय ती आतां हात भायर करया अशें आनी मूठ कोत्ताना आमच्यो नाकश्यो सारक्यो आमचे हातांच्या हातांनी घोट अशें रोमोवनी आनी भायर उक्ते कोत्ताना सुस्कार भायर काडया सुस्कार भितर घेवया आनी मूठ सारकी घोट करया भायर सोडया 10 पाटी करया बरें आतां परतून घासया आनी दोळ्याच्या पाकळ्यांचेर लावया काडात परतून करात तिसरे फावटी आतां दोळे बंद करून टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात उक्ते करात परतून बंद करात टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात उक्ते करात परतून तिसरे फावटी दिल सोडात आनी आतां व्हडले करात दोळे व्हडले उक्ते करात व्हडलेच तशेंच दवरात आनी बंद करात आनी सगळीं दोळ्यांची मसल्स टायट करात दिल सोडात व्हडले करात परतून व्हडलेच धरून बंद करात आनी टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात व्हडले करात व्हडलेच धरून बंद करात आनी टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स आतां दिल सोडात तशेंच दवरात आतां 10 पाटी उक्ते बंद जशे भशेन आत आमी बंद उक्ते कोत्ताले ते भशेन दोळे तेच भशेन करात दोळे बंद कोत्ताना टायट करात दोळे दिल सोडात आनी उक्ते करात 10 फाटी आतां मदलें बोट आनी आकोण हांगसर धरात दामात आनी घासात मालीश करात दामात आनी मालीश करात दामात आनी मालीश करात वयलो भाग मालीश करात भायलो भाग
आनी हो सकयलो भाग आनी दुसरें बोट मोडून दोळे घालच्या. आतां हो कांटो जो आसा दोळ्यांचो तो आमी घालच्या हे परी. आतां आमचे एक्सरसायजीस जाल्लेल्यो आसा. आमी आतां मागण्यांत परतून प्रवेश करुया. सगळो मागण्यांतूच आसा. आमी प्रत्येक सुस्कारान आमी जेजूच्या एकवटान जेता तर ते परीच त्या सुस्कारांतल्यानूच सुस्कार भायर सोडटना आमची मागणी म्हणया. सुस्कार भितर घेतना जेजूक आमी पत्करया. हे भाशेन मागणी आतां आमचे कोत्ताना ते भाशेन जेजूच्या एकवटान आमी सगळी मागणी करीत रावया. पयली सुवातेर जेजूच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्ता. पवित्र पुस्तकांचेर आदारून आमी ताचेर नियाळ कोत्ता, ताच्या जिविताच्या घोडितांचेर, त्या मिस्तेरांचेर. तर आमी सुरू करुया आतां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीर संभावलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थ, बोरवासो आनी प्रिती मोग हे तिनूय गूण आमचे सगळें घोटायेन वाडच्याक आमी आतां सायबण माय कडेन मागया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. नोमान मरे कृपन बरले सर्वीस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर. नोमान मरे कृपन बरले सर्वीस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर. नोमान मरे कृपन बरले सर्वीस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे, सर्वीस पोर तुजें सोवें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपन बरले सर्वीस पोच ठाय सावस्रामध्ये सुदोन सुदोच पूज जेजू. मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेले बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुऱ्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता
तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Cupan Maria Service Poja Tires House Ramadat Sudan Sudut Support Jesu. मागीन मरे देवाचे माये बापया हाती वेनेती गोर आतां आमच्या मनाच्या रात. Moima Bapakani Putakani Poetrotmiang. आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogache Jesu. Bugosam Kamchi Patkan. Nivaram Kam Konatli Ujantli. Worsorgan Sugliat Miang Bokun Sorgor Zaslolyang. Tisro. Sontosaco Mister. Beliano Grant. दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगवड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणींत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Cupan Maria Service Poja Tires House Ramadat Sudan Sudut Support Jesu. मागीन मरे देवाचे माये बापया हाती वेनेती गोर आतां आमच्या मनाच्या रात. Moima Bapak आनी पुताक आनी पवित्रत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. O म्हणजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. भुरग्या जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइसेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पोंक बाळका जेजूक जेरुसल्याक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Cupan Maria Service Poja Tires House Ramadat Sudan Sudut Support Jesu. मागीन मरे देवाचे माये बापया हाती वेनेती गोर आतां आमच्या मनाच्या रात. Moima Bapak आनी पुताक आनी पवित्रत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. O म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Cupan Maria Service Poja Tires House Ramadat Sudan Sudut Support Jesu. मागीन मरे देवाचे माये बापया हाती वेनेती गोर आतां आमच्या मनाच्या रात. Moima Bapak आनी पुताक आनी पवित्रत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. O म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मात्येव 3:16-17. आनी जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गा वेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Cupan Maria Service Poja Tires House Ramadat Sudan Sudut Support Jesu. मागीन मरे देवाचे माये बापया हातीर वेनेती गोर आतां आमच्या मनाच्या रात. Moima Bapak आनी पुताक आनी पवित्रत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. O म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लोग्ना वसऱ्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात.
थंय जुदयांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसली. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां No man Maria कृपेन बरले सर्विस पोरच्या ठायस आवश्रमदत सुदैंच देवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया हाती विनंती कोरातान आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14-15. जुवामांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवच्या ठायस आवश्रमदत सुदैंच देवचो पूत जेजू. मरे देवाचे माये बापया हाती विनंती कोरातान आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवच्या ठायस आवश्रमदत सुदैंच देवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया हाती विनंती कोरातान आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिन वाचून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच पात्र घेवन ताणें म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपरो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवच्या ठायस आवश्रमदत सुदैंच देवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये बापया हाती विनंती कोरातान आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर जेत्समनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4-40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी धरणीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सरशीं उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपरो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता
तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां Naman Maria Kupen Maria Service Pocha Tais House Shamadet Sudon Sudots Put Jesu अजून मरे देवाचे माया बापया हाती विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर Moima Bapakani Putakani Putrot Myang आनी आतां सदां काल O Moja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipatkan Nivaram Kam Konantle Ujantli Word Surka Sukleot Myang Bokurun Sod Guru Zaslo Lyang दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुवांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताची जरबोण मारूंक लायले आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Noman Maria Kupen Maria Service Pocha Tais House Shamadet Sudon Sudots Put Jesu अजून मरे देवाचे माया बापया हाती विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर Moima Bapakani Putakani Putrot Myang आनी आतां सदां काल आमेन O Moja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipatkan Nivaram Kam Konantle Ujantli Word Surka Sukleot Myang Bokurun Sod Guru Zaslo Lyang तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात माथ्यू 27:28 ते 29 तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोड एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा नमान तुका आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupen Maria Service Pocha Tais House Shamadet Sudon Sudots Put Jesu अजून मरे देवाचे माया बापया हाती विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर Moima Bapakani Putakani Putrot Myang आनी आतां सदां काल आमेन O Moja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipatkan Nivaram Kam Konantle Ujantli Word Surka Sukleot Myang Bokurun Sod Guru Zaslo Lyang चौथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुवांव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां Noman Maria Kupen Maria Service Pocha Tais House Shamadet Sudon Sudots Put Jesu अजून मरे देवाचे माया बापया हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर Moima Bapakani Putakani Putrot Myang आनी आतां सदां काल आमेन O Moja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipatkan Nivaram Kam Konantle Ujantli Word Surka Sukleot Myang Bokurun Sod Guru Zaslo Lyang पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupen Maria Service Pocha Tais House Shamadet Sudon Sudots Put Jesu अजून मरे देवाचे माया बापया हातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर Moima Bapakani Putakani Putrot Myang आनी आतां सदां काल आमेन O Moja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipatkan Nivaram Kam Konantle Ujantli Word Surka Sukleot Myang Bokurun Sod Guru Zaslo Lyang 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात
देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान. Noman Maria, Kurpen Maria, Service Portrait High South, Samadet Sudoin Sudot Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाचे डार Moima Bapak and Putak and Putrot Miang. आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Watsur Kal Sukliat Miang, Bukurun Surgur Zaslulang. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. सो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. Noman Maria, Kurpen Maria, Service Portrait High South, Samadet Sudoin Sudot Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाचे डार Moima Bapak and Putak and Putrot Miang. आदी आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, War Sorgat Sukliat Miang, Bukurun Surgur Zaslulang. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायल्लो पवित्रात्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वारे सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसले तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायण्या पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. Noman Maria, Kurpen Maria, Service Portrait High South, Samadet Sudoin Sudot Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाचे डार Moima Bapak and Putak and Putrot Miang. आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, War Sorgat Sukliat Miang, Bukurun Surgur Zaslulang. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या अस्तुरे भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. Noman Maria, Kurpen Maria, Service Portrait High South, Samadet Sudoin Sudot Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाचे डार Moima Bapak and Putak and Putrot Miang. आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, War Sorgat Sukliat Miang, Bukurun Surgur Zaslulang. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर आंकवार मारेक देवान स्वर्गान संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां थोडा आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. Noman Maria, Kurpen Maria, Service Portrait High South, Samadet Sudoin Sudot Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माया बापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाचे डार Moima Bapak and Putak and Putrot Miang. आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Konatli Ujantli, War Sorgat Sukliat Miang, Bukurun Surgur Zaslulang. Noman Ranie, Kaklutzimai, Tuts के आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो.
आमी परदेशी एबीची बाळखां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्याच्या रातनी तुजी काकुळीची नदर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाची माय आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरण आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्योन ती आंकवार मरीचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशी कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणेचे ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणखां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू खेळ ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पडायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनवळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे दाण्यांनी बोदता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. भयणीन भावनो, सायबीण मायचो मनोभव आमी पत्करलेलो आसा आनी ती आमचे बरोबर सदांच आसा. जशे भाशेन तिणें जेजूक पत्करून संवसाराक जेजू तिचें सगळें दीत गेलो, तेच भाशेन तो आमचें सगळें हेंच ताचें काम फुडें व्हरतलो. आमी चाकरां जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. आतां आमी जेजूचेर आमचे दोळे थिरावया. सगळें आमचें आंग जेजून भरलेलें आसा. तर आमी आमची न्हय, आमी ताचे सांदे, ताचे कुडीचे सांदे. तो ताका आपलो वावर आमचे फुडें, आमचे सगळें फुडें व्हरोनी. आतां आमचे दोळे ताचे थिरावया आनी ताची किरणां सगळे तरेची, पूण कुरपेची, दोयेची, काकुळीची, सोशणिकायची आमचे मदें शिरोनी प्रत्येक सुस्कारांत आनी सगळें भितर आहा तितलें भायर सरून ताचेर आमी दवरया. तो आमचे सगळें सारकी भितरली जी पातकाची पाळां आसा ती उमटून काडटलो. आमकां ती दिसती पडटली, ती आमी ताचे सगळें समोर पळोवया. पूण भावार्थान आमी जाणो जाया की आमची सगळीं पातकां ताणें काडून उडयल्लीं आसा. आमी नकळो पर्यान, पूण ताची आठवण आमकां हळू हळू येवंक लागतली की ही ताणें पातकां आमची काडून उडयल्या आनी आमी शुद्ध निर्मळ ताचें सगळें आमचें जिवीत सारूंक जाता. आमी आमचें जिवीत न्हय तें ताचें जिवीत आमचें सगळें ताणें घातलेलें आसा. आनी असलो संबंद देव आमचें सगळें घडोवन हाडटा आनी आमकां खरी ताची भुरगीं जेजू सगळें करून घेता. आदी मागान ताणें आमकां दिल्लो ही संदी, पूण आमी ती वगडायली कित्याक आमी पातकी मनशां. आमी रोखडीच आपलेपणान जियेता. आतां पर्यंत ताचें सगळें जियेतना आमी ताका आमच्या आपलेपणान ओडून घेतल्या आनी तें जालें म्हणटच देंवचार मागीर आमकां आनीक सुचना दितलो आनी आमी एक वेरें घेवन तेंचे दुसरे सायडीनूच वेतल्या. आमकां कळचें ना पर्यंत. ताका लागून कसलीय चिंत ना, कसलीय भावना उस्प्रासली की ना, रोखडीच जेजूच्या नांवांत ती भायर काडया आनी ती आमकां स्पश्टपणी दिसतली कितें आहा पळय तें तातूंत. आनी देवाची येवजण आसा तर आमी पत्करया, देवाची येवजण ना तर आमी भायर रावया. तर आतां हो तिसरो भाग आमच्या मागण्याचो सुरू करया.
मोगळा जेजू, तुजी कृपा आमचे सवे आमकां घडून तुजे सवे हाडटा. तुझें जिवीत उदीक आनी उदीक आमचें जिवीत जावन आमी आतां तुजेर आमचे दोळे ते रावन तुकाच आमी पळयतले हांव. आनी हे परी तुजीं किरणां म्हजे सवे शिरोन म्हजें जिवीत तुज्या जिविता सारकें तूं घडून हाडटलोय. पूण प्रत्येक सुस्कारांत भयणीनो आनी भावनो आमी जेजूच्या एकवटान रावया. आनी हे परी रावतना आमची तकली आमी ताच्या पांयाचेर सरपुटून दवरया. आनी सरपुटून रावली की ना ताचेर आमची तकली दवरली म्हणटच सगळे आमचे सवे आसा तितले प्रत्येक सुस्कारांत ताचेर सवे भायर सरोनी आनी तो आपलें बरेंपण आमचे सवे भरून काडटलो. आपलें जिवीत आमचे सवे उगडापे करून आमी ताच्या जिवितान उदीक खोलायेन भाग घेवंक लागल्या. तर हो वेळ हे परी आमी ताचे सवे सादतना सगळे आमचे भितर आहा तितलें ताचे सवे दवरया. ताका तें समर्पुया, ताका तें भेटोवया. सगळी आमची मागणी, विनंत्यो, गरजो, आटेविटे खोंती दास्ती येवजण्यो इंतेसांवां सगळें ताचेर दवरया. कांयच आमचे भितर आनी ताका चिटकून रावचें न्हय. ते सगळे रिकामे करया आनी भितरल्यान स्वतंत्र जावन ताचें जिवीत आमी जियोया.
जेजूक सगळें समर्पिल्ल्या उपरांत आतां आमी ताका अदीक खोलायेन ह्या साक्रामेंतान बोजया. Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Ulpai amchi karza Tuja mogan Bogu kami tuka Sasnacha sasna Ulpai amchi karza Tuja mogan Bogu kami tuka Sasnacha sasna Cha soiman Ailolia Devacha puta Cha soiman Ailolia Devacha puta Bosoyam kan tuja Jeuna mezar Zauncha kami kori Devachi burgi Bosoyam kan tuja Jeuna mezar Zauncha kami kori Devachi burgi Pritumiche Deololia Sorgicha unia Pritumiche Deololia Sorgicha unia Osok bukelole Otme amche Vegi ubar samar Godain tuje Osok bukelole Otme amche Vegi ubar samar Godain tuje Rupa Liplolia Sorgicha raya Rupa Liplolia Sorgicha raya Anjam bodvya Melnas lolia khana Olku ami tuja Mogachi khona Anjam bodvya Melnas lolia khana Olku ami tuja Mogachi khona उठ देवा तुझ्या शत्रूंची दुस्पोट कर तुझ्या दुस्मानांक तुझे मुखार धांवडाय
पूण बरी मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगुटून गायतात, नाचतात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिराड एक घर दिता, कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातान तारण आसा. मरण आनी जिवीत सुर्वेस पोरा देवाचेच गूट. आमकां कायदे आसात खरें, पूण मासा रोगता पोरमणे आमी जेवचे म्हूण आमकां मासा रोगता थंय कायदो ना. मासा रोगता पोरमणे जेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कोडण्याचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कोडण्याचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचो आत्मो चोरयता तितली देवाची भुरगीं. तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलेली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो. तो आमकां आब्बा मुगे बापा असो उलोवंक मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. वय दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मैमेवंत जातल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी कोश्ट मात सोंसूंक जाय. ताचे बरोबर मैमेवंत जातल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी कोश्ट मात सोंसूंक जाय. जेजू, तुजे सोवे आमी आतां जियेता भोंवतावनी आसा. आनी तूं आमकां अशें सांगताय की तुजो आत्मो तूं आमकां दिताय आनी तुजो आत्मो आमच्या आत्म्यांक एकवटोन बाकीचें सगळें करता. त्याच प्रमाणे जेन्ना आमचे संकश्ट येतात, आमचेर पिडापीड बोगलांटां हें तें जाता, तेन्ना आमी समजूंक जाय की हें तुजे सवें धरून तें सोंसलें म्हणटोच तातूंत वालोर आसा. भिव नाकात तुवें आमकां सांगलें कितलेच फावटी आनी सांगीत आसाय. हांव तुमच्या सांगाता आसा. जेजू तूं म्हजे सांगाता आसाय आनी हें तूं म्हजे सवें अणभवताय, भोगताय, सोंसताय आतां पर्यंत संवसाराच्या तारणा पासत.
आनी हे पुरी हांव आतां तुजो हात्यार जावन म्हजें जिवीत तुज्या एकपणांत सादतां. ही कृपा तुवें आमकां सगळ्यांक फाव केली. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानांत एका सोनवारा दिसा शिकवण दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटकारान केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावंक जायनासलें. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी आपूण हाडून म्हणलें, आगे तुजे वायटांतली तूं सुटली. आनी आपले हात तिचेर दवरिना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण सोनवारा दिसा जेजून पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो, वार करूंक 6 दीस आसात, त्या दिसांनी यात आनी बरीं जावन वचात, न्हय सोनवारा दिसा. परती पाळून सोम्यान ताका म्हणलें, आरे दोंग्यानो, तुमचे भितरलो जोण एकलो दावणेक बांदलेल्या आपल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरुना, तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेले हे आब्रामाचे धुवेक ह्या सोनवारा दिसा सोडची न्हय आसली. अशें म्हणटा आसतना सगळ्यांक ताच्या दुस्मानाक लॉस जाली. पूण ताच्यो अजापांच्यो करण्यो पळोवन सगळ्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू, आमचें जिवीत तुजेरूच स्थिरावन हो वेळ आमी सारला. तुजी उतरां आमी आयकल्या, आयकतनाच मनन केलां, कित्याक तुजो पवित्र आत्मा आमकां सगळें स्पश्टपणे दाखयता आनी आमकां ती समजणी दिवन आख्खो दीस भर आतां ह्या तुज्या उतरांनी आमचें जिवीत आमी सादतले. तर ह्या वेळार आमी आठवण करता सगळ्या आमच्या भावा भयणांची जीं कोण आयज आपल्या जल्माचो दीस समोरतात, जीं कोण दुयेंत आसात, जावं भुरगीं, तरणाटीं, वाडलेलीं ओ जाणटेलीं. जाणें मागण्याची विनंती केल्ली आसा. थोड्या जाणांक अभ्यास करून काम मेळना, भेदभाव करतात, तांकां निवडिना. सगळें सारकें आसा, ती युक्त आसा ते कामाक, पूण तांकां दिना. दारूण जाल्लीं काळजां जेजू तूं स्पर्श कर आनी तांकां बरें काम फाव कर. बाकीच्यांक काम दिल्लें आसा पूण पिडापीड दितात, तांकां थिरायनात त्या कामांत. असल्यां पासत आमी मागता, तांचे पासत आनी तांकां काम दितल्यां पासत निती प्रमाणे सगळें घडोवन येवच्याक आनी जीं कोण खरेपणी बरो भाव करता तांकां इनाम दिवच्याक. जेजू, हें सगळें तुज्या ताब्यांत आमी करता. तूं जाणय,
तुजेर विस्वास दवरून आमी फुडलीं पावलां विस्वासान भावार्थान बरवाच्यान मागता. भुरग्यांक अभ्यास करूंक जायना तांकां तूं मदत कर आनी जांकां फुडलो अभ्यास करूंक बऱ्या बऱ्या स्थानांनी शिकवणीच्या तांकां एडमिशन जाय तांकां एडमिशन फावो कर. लोन्स दिनासतना पूण आपल्या हुशारकेक लागून तांकां ते मेळच्याक आमी तुजे कडेन विनंती करता. बर्थडे सेलिब्रेट करतात आनी दुसरी आपल्या काजारचो दीस मनयतात तांची आमी आठवण केलेली आसा पूण तांकां तुजें बेसांव दी आनी सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसात तितलीं आमी आतां मनांत आनी काळजांत धरून हें मागणें तुजेंच आमचें सगळें उचारून आमकां आनी सगळ्या जाणांक सगळी आख्खी मनशाकुळाक तूं सोडवण सुटका अंतारोन दी. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमन कोत्ता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोग नवो दोत्ता सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखा थिरवाडो आमचो बावार्थ सोय मोर्ते विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या जोयतीवंत पुताक ताच्या मुरगोटून काळजांत तोणा वंदुया वाकाणुया उपजोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवितात्म्या संस्कार को खालतेपणा मान दिवया सासणा सासणा. आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवाय जपाच्या संस्कारांक तुवें आमकां तुज्या गोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तो तुज्या मासा रक्ताचे पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थामणासणाचे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका गावून निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवून कोता आमी गायो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू
आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचो तुका बोजोण कोत्ता, आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता, सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याक चंद्रीम आनी तारांचो मोग, उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो, तूच मा सूर्या आमी पोरजोळ तुजो. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां, तुज्या मोगान पेटतात आमची काळजां, सासणां गाजू आमची आर्गां गितां. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. बापा सुर्गींच्या आर्गां मोहिमा वाखाणणी दिनवास तुका, कित्याक तुवें आमकां हो नवो दीस दिलाय आनी हो दीस आमी जेजू सोबे सुरू केलेलो आसा. कित्याक जेजू नांव आसा आमचो मस्तक, आमी ताचे कुडीचे सांदे. हे परी आमी जिवंक लागल्या. आमची चिंतना, भावना, चाल सगळी ह्या जेजूच्या एकवटांतल्यान व्हांवूंक लागलेली आसा. तर आमी ताचेर नियाळ करून ताच्या जिविताचेर आमी अदीक आनी अदीक ताचें जिवीत आपणायता आनी ताचे सारकी आमी जावंक तुवें आमकां ही कृपा दिल्ली आसाय. तर जेजू सोबें तुकाच आमी महिमा हाडटा आमच्या उतरांनी, कन्यांनी आनी चालींतल्यान. आतां आमी जेजू तुजी उतरां पाळटा. दर दिसा तातूंत आमी अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत खोलायेन जियेता. तर आतां ह्या वेळार म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमच्या कोंताचेर 59 वेळा आमी जेजूच्या एकवटान प्रत्येक सुस्कारांत रावया. हो सुस्कार घेतना पूर्णपणे आमी जेजून बरोवन येता. अशे भशेन एक काणी, वयरथान वतले म्हणटा तूं दोग, सकलथान तें वयर बरोवन येता. तेच भाशेन आमचें जिवीत जेजू सोबें बरोवन येता प्रत्येक सुस्काराक. सुस्कार घेता आमी, पांयाची बोट आसा थंयसर तकली मेरेन बरोवन येता. आनी सुस्कार भायर सरतना वयरथान सकल पर्यंत रिकामी जाता. तर हें सगळें पुलमोनायजान घडोवन येता. आमचे लंग्स आसात पळय ते सकलथान वयर बरोवन येतात, वयरथान सकल ते रिकामे जातात. हे भाशेन हांगसर आमचें ध्यान मन लावया आनी आमची सावथ भलायकी बरी जावंक लागतली. कित्याक जेजू सोबें आमचें जिवीत जाल्लें म्हणटच ताचें बरेपण आमकां सगळ्या जाणांक फावो जातलें. आनी हें जालेलें आसा आनी जायत वेता. तर आमी ताका आर्गां दिवया. कितेंय तर जालें आमकां तें आमकां न्हय, तें जेजूक घडटा आनी तो रोखडोच आमकां
ते कोणी इलाज दिता ताचे ताब्यांत सगळे आमी करीत रावया आतां आमी आमचे कोंत घेवया आनी प्रत्येक मनीचेर आमी जेजूच्या एकवटान रावया ताणें आमकां कितें सांगलां म्हजे सगळे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सगळे रिगून रावतां सुरवातेक सावन देवान मनशाच्या नागपुड्यांनी सुस्कार घातलो आनी मनीस जिवी प्राणी जालो तो देवाचो सुस्कार देवाचें जिवीत आमचे सगळो प्रत्येक सुस्कारान आसा आनी न्हयच म्हजें सगळें आख्ख्या मनशा कडलो सगळें आसा तर हांव जितलो ताका एकवटान रावतलो तेन्ना सगळ्या जाणांक ही संदी मेळटली देवाक एकवटून आपलें जिवीत सादच्याक एक सांदो पर्यंत तर हे भाशेन जियेत जाल्यार ही कृपा सगळ्या जाणांक ही बळ सगळ्या जाणांक हें बरेंपण सगळ्या जाणांक मेळटा तर आतां आमी सुरू करया प्रत्येक मनीचेर 100% आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान दवरया कसलीय चिंतना कसलीय भावना कसली ह्यो आठवणी आमच्यो सगळ्यो उपरासल्यो की ना जेजू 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 म्हणून ती भायर काडया जेजूचेर दवरया ताचेर तो आशिर्वाद घालता बरें तें अदीक बरें करून दिता वायटान काडटा दुसऱ्या सुस्कारान आमचें सगळें ताचें बरेंपण भरून येता हें बरेंपण आनी आमचें सगळें आसा तितलें आमी काडया तशे भाशेन आणयेंत उदक घातलें म्हणटच आणयेंतलें सगळें त्या उदकान येता मागीर दुसरे फावटी तिसरे फावटी मागीर सारकें साफ जाता ते परी आमचें जिवीत हे सुस्कार काबार जाता म्हणसर आख्ख्या ह्या कोंताचेर आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान आमी खोलायेन जियेतले हांव आनी जियेता हांव कित्याक सकाळीं आनी राती आमी हे भाशेन मागण्यांत रावलेले हांव तर आतां आमी अदीक खोलायेन ताच्या एकवटान जिवया प्रत्येक सुस्कार घेवया जेजू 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 बेश्टें जेजू जेजू म्हणना आमी ताचें नांव आमी सापसुपें घेना जेजूच्या नांवान सगळें आमचे भितर हांव तितलें भायर काडटा हांव आमचें जिवीत ताचेर दवरता हांव ताचें जिवीत आमचें सगळें करता हांव स्विकारता प्रत्येक जाण आमी हे भाशेन आमचें जिवीत ताचें सगळें दवरया आनी तो आमकां अदीक आनी अदीक खोलाय हाडटलो आमी पूर्णपणी ताका सहकार करया तो आमच्या आठवणी येता सगळी ह्यो आठवणी ताचें सगळें दवरया आनी आदलें जिवीत आमचें सगळें ताचें सगळें धरून तें तो नीत तोळ करतलो आनी आमकां ताच्या जिवितान भरून काडटलो त्याच प्रसंगांनी जेजूय आसलोलो पूण आमी आपलेपणाक लागून आमकां एकवटून रावल्या न्हय ताका आनी ताका आमी भायर आयलो आनी हे परी आमचें जिवीत आमी भश्टायलें हें सगळें ताणें काडलेलें आसा ही वीट आमचें सगळें आसा ती तो नितळ करता आनी आमकां आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक ताच्या पवित्रपणान भरता
दुसरो राऊंड आता आमी घेवया म्हणजे अजून आमचे जिवीत याच ताच्या एकपणात आमी खोलावया आमी आता ताचे सगळे रिगून रावतना आमचे आपलेपण आसा पळय ते आमी सगळे ताचे सगळे दवरया जो बाप्तिस्तान ती भशेन केले हांव पूर्ण जायत वचूंक जाय तो म्हजी सगळी वाडोवप वचूंक जाय आमी हे भशेन आता हो वेळ ताच्या पोटान सारया ताचे सगळे रिगून रावतना हो मनोभव आमी पत्करुया
आता तिसरो मनोभोग आम्ही पत्करूया. ह्याच एकवटान जेजूच्या प्रत्येक सुखान तो आमचे सगळे रिगून रावता, आम्ही ताचे सगळे रिगून रावता. हांव उणो जायत वता, तो म्हजे सगळे वाडत वता. आता हांव म्हजें आपलेपण ना, पूण हांव एक कुडीचो जेजूचे सांदो. तर हांव ताका एकवटान जियेताना हो जावन आसा म्हजो मनोभोग जो सायबीण मायेचो आसलो. ती म्हणो हांव सर्वेस्पराची चाकोर जावं म्हजे सगळे तुज्या उतरा प्रमाणे. जसो कुमार एक मातयेक आकार दिता आनी ते आयदन तयार करता, ते भाशेन जेजूच्या ताब्यांत आमी दिलेली आसा. ताणेन आमकां तयार करची. जो हांव खेरीत सांदो जेजूचो आसा त्या प्रमाणे म्हाका घडोवन हाडचो, हे परी म्हजें जिवीत जावं दी. पूण सेवे चाकरीचें जिवीत म्हजे पासत हांव जियेना. जेजू म्हजे सगळे आसा तो दुसऱ्यां पासत जियेता. आनी हो हेतू आमच्या मनांत हाडून आमी ताच्या एकवटान हो वेळ सारया. हांव सर्वेस्पराची चाकोर जावं म्हजे सगळे तुज्या उतरा प्रमाणे ते भाशेन ती जियेली. आमी तेच भाशेन प्रत्येक सुस्कारान जियोया. आमी चाकोराचे जिवीत पत्करलेले आसा. आमी जेजूचे सांदे जावन आसा. आतां आमी न्हय, जेजू आमचे सगळें जियेता. हे भाशेन पावलो आपलें जिवीत जियेतालो. हांव न्हय, क्रिस्त म्हजें सगळें जियेता. मरो हो जिवो आसा, हांव क्रिस्ताचो. तो प्रत्येक सुस्कारांत हांव सगळें जेजू सगळें दवरता. जेजू सगळें म्हजें जिवीत सारता, ताचें सगळें हांव पुनर्जीवन जाता. हांव म्हजें जिवीत मरून पूर्णपणे ताचें सगळें पुगता. तो म्हजें सगळें अदीक आनी अदीक जागृत जाता.
आनी हांव न्हय जेजू म्हजे सगळ्यान जियेता हे भाशेन आतां आमी हो वेळ प्रत्येक मनीचेर जाल्या जेजू जेजू म्हणून आमी जियेता खरी पूण आमी मोगता आमकां आनी तेचे सगळें आमी पुनर्जीवन जाता आनी तो आमचे सगळें जियेता आमी न्हय तो आमचे सगळें आपलें फुडें काम चलयता आनी आमी ताका पूर्णपणे सहकार करता. तर आमी जेजूच्या एकवटान आसा तो आमच्या एकवटान आसा तो आमचे सगळें जियेता आमी ताचे सगळें नपयत जालेले आसा ताचे जिवीत आमी पूर्णपणे पत्करिल्ले आसा तर आमचे खेरीतपण तो आमचे सगळें घडून हाडटा आनी हे खेरीतपणान जेजूच्या एकवटान आमी जियेता जो वार आमी करता तो जेजू आमचे सगळें करता आनी आमी ताका सहकार करून ह्या वावरांतल्यान आयच्या दिसाच्या देवाक आमी महिमा हाडटा तर आतां आमी आमचे सगळें जेजूचे मागणें म्हणून सगळे मनशा कोडा सगळें तें म्हणलें जाता ह्या हितून आतां आमी ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया आमच्या बाप्पा सत्तेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन
उमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, पयलो पावंडो आमी खोलायेन जेजूच्या एकवटान सारलेलो आसा. हो जेजू जो आमचे सगळे आसा ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया ह्या तेर्सांतल्यान. पूण हो आदार आमी घेवया पवित्र पुस्तकांतलो, ताचेर आदारून ताच्या जिविताच्या मिस्तेरांचेर आमी नियाळ करुया. आनी आतां आमी सुरू करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सोत मानता देवाक, सोत पवित्रदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुन्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका क्रुसार मारलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पवित्रदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोगसोणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणांचे जिवीत. आमेन. भावार्थ, परवासो, प्रिती मोग, खोलायेन जेजूच्या एकवटान जिवच्याक आमी आतां एक आमच्या बापा ती नमान बरी म्हणया. आमचे बाप्पा, सुखीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवची, तुजी सर्गा जाता तुजी संस्कार जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी, कुपेन बरयली, सगळेच पोवचे ठाय, सावस्रे मदें सुदय सुदय चुकून जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. नमान मध्ये कुपेन बरयली, सगळेच पोवचे ठाय, सावस्रे मदें सुदय सुदय चुकून जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. नमान मध्ये कुपेन बरयली, सगळेच पोवचे ठाय, सावस्रे मदें सुदय सुदय चुकून जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड उपर बायचे, सर्वेस पोव तुजे सगळे आसा. आमचे बाप्पा, सुखींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कुपेन बरयली, सगळेच पोवचे ठाय, सावस्रे मदें सुदय सुदय चुकून जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली, वर्सगा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली, आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली, आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं, आनी सुभागी तुजे कुशेचें फळ. आमचे बाप्पा, सुखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कुपेन बरयली, सगळेच पोवचे ठाय, सावस्रे मदें सुदय सुदय चुकून जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगात सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेलेनोग्रांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो,
आनी तांकां खाणावळीक स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सगळेच पोवचे ठाय आसा, उसल्यामध्ये सुदेवची पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर. जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे सुमर्ती पोरमोणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुखींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सगळेच पोवचे ठाय आसा, वस्त्रांमध्ये सुदेवची पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रे मदें बसून तो तांचे आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरे सगळेच पोवचे ठाय आसा, वस्त्रांमध्ये सुदेवची पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो, आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो घेवन येता तो ताणें देखलो, आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक आवाज असो गाजलो, ओ म्हजे अपूर बायचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरे सगळेच पोवचे ठाय आसा, वस्त्रांमध्ये सुदेवची पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्ना वस्त्यांत जेजूची आपोर गोठली. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मान मध्ये कुपेंदरले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये सुदेवचे पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली व्हड सगळ्या आत्म्यांक बकून चोड गरज आसलेल्या तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14-15 जुआमांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो थंय तो देवाचे शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचे राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात आमचे बापा सुखींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मध्ये कुपेंदरले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये सुदेवचे पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली व्हड सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यान चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचे रुपांतर लूक 9:29 मोइजेसाची मागणी करता आसतना ताचे मुखामळाचे रूप बदलले आनी ताची न्हेसोण लोकलकीत धवी फूल जाली आमचे बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मध्ये कुपेंदरले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये सुदेवचे पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली व्हड सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यान पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापना लूक 22:19-20 जेजून उलो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुरची आसा म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करात हें म्हजें रगत तुमचे पासत समोर पुरचें आसा आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मध्ये कुपेंदरले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये सुदेवचे पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनीस वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली व्हड सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यान 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें करता लूक 22:40-45 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणी करीत आसलो आनी धरणीर गळटल्या रक्ताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें करतोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खंयची न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बापा सुखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरले सगळे स्पोर्च ठाय साव समदत सुदयची पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम बापाया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक बकून चोर गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कोऱ्यो करतात जो हांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेर बोंड मारूंक लायले. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरले सगळे स्पोर्चे ठाय आसा वस्त्रा मदत सुदैवची पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू मुखोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकून चोर गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यू 27:28-29 तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी परतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ते केंडून ताका म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमचे बापा सुखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरले सगळे स्पोर्च ठाय आसा वस्त्रा मदत सुदैवची पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बकून चोर गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जो हांव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून घोट्टाचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचून भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरले सगळे स्पोर्च ठाय आसा वस्त्रा मदत सुदैवची पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बकून चोर गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून ताणें म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरले सगळे स्पोर्च ठाय आसा वस्त्रा मदत सुदैवची पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशोळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बकून चोर गरज आसलेल्यांक.
5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:16. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलेल्या नाजरेंतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनः जिवंत केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मोगोस. आनी आमकां जाळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कुपेन बरिले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मदत सुदेन सुदेवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां अनपणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चोर आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरिले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मदत सुदेन सुदेवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां अनपणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चोर आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सुबेचेर देंवता. 2 मिनटांचो इतिहास 2:2. उचितूच झणझणीत वाऱ्यासारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कुपेन बरिले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मदत सुदेन सुदेवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां अनपणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोकून चोर आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देवान स्वर्गा आनी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. जुदी 13:18. म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुरां भितर भोव व्हडल्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बरिले सुर्वेस पोवचे ठाय आसा. वस्त्रा मदत सुदेवन सुदेवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर. आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां अनपणांतल्या उज्यांतली, वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, बोगून चोर आसलेल्यांक. 5वो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मादयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली.
सूर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तोळ आसलो चोंदरी आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कुपेन बरले सुबेस पोचे ठाय आसा, वस्त्रांमध्ये सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां अणपणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गांत सगळे आत्म्यांक बकरून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये, काकुलीची माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवाचो, आमी परदेशी येवीची बाळकांत कवलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून, रुदोन करून, माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोयाळच्या रात्री तुजी काकुलीची नदर घाल. तुकोनवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून वासायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया, देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरेचे भोव पवित्र उजाचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळोवचे कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक साकुरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दुखतल्यांक दुस्पडायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटीता. इनोळख्यांक उंच उबारता. मुखेल्यांक तो बरे बरे देणेंनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुलीचो ताणें उगडास केलो, आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पामाये यो माये, गे आमकां तुज्या गोपान. पामाये यो माये, गे आमकां तुज्या गोपान. भयणीनो आनी भावांनो, जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जावन आसा. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारलेली आसा. आनी जेन्ना आमी ताचे जिविताचेर नदर मारता आनी ताचेर न्याय करता आनी ताका एकवटोन मागण्यान रावता, तेन्ना ताचें जिवीत आमचें जिवीत जाता आनी आमचें जिवीत ताचें जिवीत जालेलें आसा. तो ह्या एकवटान आतां आमी ताचे बरोबर हे बोजवणेक वेळ सारया. आमी प्रत्येक सुस्कारान आतां आमी ताचे सोबेंची येता. तें सदांच चालू दवरया. ही कृपा आमकां मेळिल्ली आसा. ताचेर तो आमचो खडप, ताचेर आमचें जिवीत रावन आतां आमी जियेता. तर आमचे दोळे विस्त, आमची जेजूची विस्त. जेजूक आमी पळयता, सगळ्या वस्तूंनी तो आसा आनी सगळ्यो वस्तू ताचे सोबे आसा. हे परी आमी ताचेर आतां नदर मारया आनी हीच नदर मागीर आमची सगळ्यांचेर भोंवडाया. आख्खी सृश्टीक तो आसा, सगळ्यांच्या जिवितान तो आसा. ताका पळोवया आनी ताका आमी ताचे बरोबर आमचो संबंद अदीक आनी अदीक खोलायेन जोडया आनी ताची हे परी सेवा करया. कित्याक सगळीं जाणां ते भाशेन ताच्या कोटान जियेतात. ते भाशेन आमी जिवंकूय जाय. आमची उतरां, चाल, करण्यो सगळ्यो जेजूच्यो जावंक जाय. ताका लागून हो वेळ आतां आमी ही बोजवणेंत जाल्या.
घोळा जेजू ही कृपा तुवें आमकां फावो केल्या आमी तुज्या एकवटान खोलायेन आमचें जिवीत सादता आनी आमी शांतीन तुजे भरलेले आसा ही शांती फकत तुजीच जेजू ही शांतींतल्यान तुज्या एकवटांतल्यान तुजेरूच आमी नदर मारता म्हजे भितर म्हजी भोंवती म्हजी वयर म्हजे सकला सांत पात्रिसान म्हणलां तें बरोवणी आनी हेरां संत भक्तांनी ते भाशेन म्हजें जिवीत गच तुज्याच आसण्यान भरलेलें आसा हांव एक किरकोळ तुजे कुडीचो सांदो तुज्या एकवटान म्हजें जिवीत आसा आर्गां महिमा दिनवास वाखाणणी जेजू तुजे दोळे म्हजे सदांच आसा म्हजे दोळे आतां तुजेर लावन तुजी कृपा म्हजे सगळे वावरुनी आनी तुजे दयेन काकुळतीन म्हजें जिवीत भितरल्यान जें तुका एकवटोन ना ती पातकाची पाळां भितर आसात ती उमटून काड आनी तुज्या एकवटान म्हाका अदीक बाळगून दवर प्रत्येक सुस्कारान जेजू हांव तुका शरणा येता की दुनिया म्हजी सत्य म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजेंच तुजे खुशे प्रमाणे ताची वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका करूं क्रिस्ताच्या आत्म्यान म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नांगय म्हाका उदकान तुजे कोणवलाचे पवित्र कोश्टानो म्हाका घट करा तूं बरवे जेजू चिंतान म्हाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय तुजे सोचिल्लो कोडसुरूंक फिरीच घेवना वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय वरनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोशी घेवंक तूं म्हाका फरमाय सांता भक्तां सांगाती तुका वाखाणच्या वय जेजू हे तुजे वाखाणणींत म्हजें जिवीत आतां सायबीण जाल्लें ते भशेन हांवें सादता तुका वाखाणीत रावता कित्याक तूं म्हजें सगळें वावुरताय तूं म्हजें सगळें जियेताय म्हजें जिवीत तुजेंच जिवीत जावन आसा कसल्याय संकश्टांक आतां हांव तुज्या एकवटान फुडो करतलो आनी आदले भशेन रागार न्हय पूण मैपासान सुश्णिकायेन दुसऱ्यांक तुवें दिलाय त्या प्रमाणे तुजो मोगाचो प्रतिसाद रिस्पॉन्स हांव दुसऱ्यांकूय दिवंक लागतलो आनी ही दाखोवन तुवें म्हाका उक्तावपी केल्ली आसा
हे परी म्हजें जिवीत तूं सांगतलोय आनी हांव तुका एकवटून सहकार करीत रावतलो.
Jesus, Sacramental, Raulolia, Mogacha Jesus, Ulpayam Chinkalzan, Tuja Mogan, Bogun kami tukang, Sasna cha sasna, Ulpayam Chinkalzan, Tuja Mogan, Bogun kami tukang, Sasna cha sasna. जेसू आमचे भितर ज्यो खंती एक्टिविटी आवडे गरजो हे सगळे तुका हांव आतां भेटयता तुझे ते हांव दोत्ता सगळे ह्या फुडें हांव जे पळयतलो ते हांव पळयतां ते भशेन न्हय म्हज्या आपल्यापणांतल्यान ठाण पूण तुजें सगळें तूं जसो पळयताय ते भशेन म्हाकाय पळोवन दी सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितून आनी तिचेर जियेतात ती सगळी संसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोण फावो जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना तसल्याच मनशाक ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात तुजें मूख पळोवंक आशेतात जेकोबाच्या देवा जेजू क्रिस्ता सगळे आसात
ताका आतां कसलेंच खास्तीचें फर्मोण ना, कित्याक क्रिस्तांत जेजू सगळें जिवीत दिता ते आत्म्याचे सुमूर्तीन पातकाचे आनी मरणाचे सुमूर्तींतलो तुका निवारलो. मनशा स्वयंपाचे उसुकतायेक लागून जेन्ना सुमूर्ती कडेन घडणूक नासलेलें तें देवान केलें. पातकाचो नाश करचे खातीर पातकी मनशा स्वयंपाच्या रुपान पातका खातीर देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी अशें मनशा स्वयंपाच्या पातकाचेर ताणें अपराधींचे फर्मोण मारलें. मासा रोखता प्रमाणे न्हय, बरोबर आत्म्या प्रमाणे चलतल्या आमा कडचे सुमूर्तीचे न्यायनितीक जाय आसलें तें फारीकपण दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. कुडी प्रमाणे जियेतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात, पूण आत्म्या प्रमाणे जियेतात तांचो इकलो आत्म्याच्या वस्तूचेर आसा. कुडीचेर इकलो दवरल्यार मरण, पूण आत्म्याचेर इकलो म्हणल्यार जिवीत आनी शांती. कुडीची आशा देवाचेर आड जाता, कित्याक देवाचे सुमूर्तीक ती घालती रावना, न्हय म्हूण तिच्यान रावंक जायना. कुडीच्या वंदवण्या प्रमाणे चलतात तांच्यान देवाक मानून वचो, पूण तुमचें जिवीत कुडीच्या वंदवण्या प्रमाणे न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मा तुमचें सगळें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मा तुमचें सगळें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात, पूण जर तर क्रिस्त तुमचें सगळें जियेता तुमचे कुडीचें मोडें लेगून जालां जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान भरलोलो, कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्या. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचें सगळें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला तोच तुमचें सगळें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरी तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मोलोप त्याच्या हातांचे काम भरगटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळीत आसा. उलोप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांचे कुंतुमीचेर तांचो ताळो गाजता. संवसारांच्या शिमापर्यंत तांचो संदेश पावता. तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय. भक्तांच्या सांगाताक तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली
तुम्ही दोरदूतांचे आणि प्रवाद्यांचे बुन्यादीत बांदलेले घर आणि तोच ख्रिस्त जेजू ह्या घराचो कोणच्या सुंदीचो फातर तोच हे घर सांबाळटा आणि सगळेस्पुराचे मंदिर कशें वाडयता ताचे सगळे आत्म्या उद्देशी तुम्ही देवाचें घर कशें बांदून घेता. जेजू आत्ता सगळ्या आमच्या भावांक आनी भयणांक जी आजच्या दिसा आपलो जल्माचो दीस समारंभतात तूं तांकां स्पर्श कर. तूं तांचें जिवीत बापाची येवजणे प्रमाणे तुजें सगळें जें आसा त्या प्रमाणे घडोवन हाड आनी हे परी ताका शांती घटाय आनी येश्त कितलीशीं जाणां काजाचो दीस आयज मनयतात ह्या सगळ्यांक तुज्या एकवटान आमी दोत्ता जेजू. तुवें तांकां थोडी वो भरपूर वर्सां जेजू तुज्या एकवटान तुवें तांकां बाळगून दवरल्याय आनी तांचे भितर जें पातकाचें कितेंय तरी आसा पाळां ती उमटून तुज्या जिवितान अदीक भर आनी ताका पेकोवणी दी. हे परी सगळे आदली सैल ताचे आतां चलोवंक दिवं नाका पूण तुज्या एकवटान घडोवन आयिल्लें जिवीत अदीक आनी अदीक तुजें सगळें जिवन एकामेकाचो खरो मोग करून तांच्या काळजाचो साक्रामेंट खरीपणी जिवंक ताका मदत कर आनी फुडलीं पावलां तुज्याच एकवटान घडोवन हाडूंक आनी जिवंक तूंच ताका मदत कर. जी कोण दुयेंस आसा तितल्यांकूय आमी तुज्या ताब्यांत करता, जावं भुरगीं जावं तरणाटीं जावं वाडलेलीं वा जावं जाणटेलीं ह्या सगळ्यांक तूं जेजू स्पर्श कर आनी भितरल्यान सावन कुडीक मनाक ओतम्यांक पेकोवणी दी. तुज्या मोगान कृपेन भरून जो पळयता आत्मो ताका प्रेरणा दिवंक उलोवंक आयकूंक चलोवंक वावरूंक हेरां सगळ्यां पासत आमी मागता जेजू आनी तांकां सगळ्यांक जाणें आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा आनी हेरांकूय तुजें एकवटान बरेंपण फाव जावचें आमी तांचे कडेन मागता तांचे पासत मागता. आनी जेजू तांकां सगळ्यांक तुज्या एकवटान धरून आतां आमी तुज्या मागण्यांत तांकां दवरता आनी सगळीं आमी तुज्या एकवटान रावन आमच्या सगळ्या हेरां भावां भयणां पासत जीं तुजे कुडींत आसात आनी तुजे कुडी भायर आसात तांकां सगळ्यांक मागण्यांत ह्या धरून तुजें राज आमचें सगळें येवं म्हणून मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. संस्काराकितल्या वळत्या साश्टांगी
नमन करता सोडून दिवन आदल्यो रीती सेवा दोन नवोदोत्ता सैमाचे विषय आमचे घुसपट्टात गोठा मुखार थिरवाडो आमचो बावार सैमोरते विषय दिला प्रितीच्या बापाक आमच्या चैती बोध पोताक ताच्या मुरगोटून काळजान तोंडान बंदुया वाकाळुया मोगसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्यान संस्कार खालतेपणान मान दिवया सासना तुवें तांकां सुर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबणासणाच्या सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुजो जेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन. Cristaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कणवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका कोट कोरात तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिवनाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मोरणाच्या वेळार तूं म्हाका पळय तुजे सोरचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाखाणच्या तुजे सोरचियूंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्गीच्या मोगाळ बापा, हो नवो दीस तुवें आमकां घडोवन हाडलाय आनी तुका आमी दिनवासता, आर्गां दिता, कित्याक सगळें बरेंपण तुवें आमकां दाखयलें. सगळें सुकणीं, जानवरां, निश्ती, जशे भशेन तूं झाडां पेडां तांकां तांचो परमोस कोत्ताय आनी ताका राखता सांबाळटाय आनी काळा प्रमाणे ताका सगळें दिताय. त्याच प्रमाणे आमकां कितलें तूं बरेंपण फाव कोत्ताय. सगळें हें तुज्या पुता जेजू उदेशे वरवीं. तो जेजू आमी तुका आर्गां दिता. तूं सदांच आमचे बरोबर आसाय. तूं आमकां केन्ना सोडिनाय आनी आमचें जिवीत तुज्या जिवितान एकवटून तूं बाळगून दवरताय. तूं आमकां आपयताय तुजे सवे रिगून रावच्याक, जसो तूं आमचे सवे रिगून आसाय. इतलो तुजो मोग आसा. ह्या मोगाक प्रतिसाद दिवंक तुवें आमकां सगळ्या जाणांक वेंचून काडलें. तर आमी आमचो कार्य हो पूर्णपणे पाळटले. कित्याक हातूंतल्यान तूं सगळे मनशा कुळाकूय सुटका सोडून दितलोय आनी प्रत्येक सुस्कार आमी तुज्या एकवटान सारून हे परी आमी खरी मिशनार जातले. सगळ्यांक तुजे सगळें एकवटावन तांकां तूंच सुटका सोडवून तारून दितलोय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आतां आमी सुरू करया. आयज आमकां चड वेळ ना, तो 2 भाग बरोबर घेवया. 2 मनोभव. पयलो मनोभव तो आमचे सवे रिगून आसा, आमी ताचे सवे रिगून रावया, सुस्कार भायर सोडटना. दुसरो तातूंत मनोभव, हांव उणो जायत वचूंक जाय, तो म्हजे सवे वाडत वचूंक जाय. हे पयलीं आमी मागण्यांत रावया. तर स्टार्ट करया. प्रत्येक मणी जावन दी आमचें आख्खें जिवीत सगळें मोत्तान आमी आनी ताचें सगळें पुर्ण जिवन जाता. मेली म्हणटत कांय आमी वचचे ना. ताका लागून आतांच सगळ्या वस्तूंक, मनशांक आनी जें आसा तितलें आमी ताचे सगळें दवरया. सारकी तातूंतली आमी मेकळीं जावया आनी जेजूच्या एकवटान आमी जिवया. बिलकुल तोंटो आमचे मदीं दवरचो न्ही. सारके रिलॅक्स जावया. देव आमचो इतलो परमोस करता. कसलीच धास्ती खोंती आमच्या मनांत आनी काळजांत दवरची न्ही. तो आमकां फकत बरेपणूच दिता. आतां वायटपण आयलें जाल्यार आमी भिवचें न्हय. तें सगळें ताच्या एकवटान दवरया आनी आमी तें सोंसया भोगया. ताचे सगळें दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत. आमी भिवंक फोवना. ताणें सांगलां आमकां भियो नाकात म्हणून. भिवचें न्हय. पूण भिरांती विरयत हो उदेशी वरवीं हो ताचे ऐवजी आमी अदीक काळजीदार जावया. धैर्य आमचे मदीं वाडोनी. करेज. आमचे खुरीस उबारून ताचे फाटल्यान वचूंक त्या प्रमाणांत तो आमकां ते दिता. हिसपा भायर दिना. तर आमी ताका दिनवासया. ताच्या कोश्टांनी आमकांय तो वांटो हे परी दिता आनी आयज पर्यंत तो संवसाराक सुटका सोडवून दिता आमचे वरवीं. सगळे गोश्टांक आमी ताचे सगळे आजीर जावन फुडो कोत्ता.
2 पावण्याचो आमचो पयलो भाग मागण्याचो आमी आतां सोंपयलेलो आसा. आतां दुसरे 2 भाग घेवया. सायबीण माय सारकी आमी चाकरां जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे सुस्कार घेतना आनी कुमार जसो मातयेक आकार दिता तेच भाशेन आमकां तो आमी खेरीत सांदोताचो जावन आसा त्या प्रमाणे आमकां ताणें घडोवन हाडची. आनी दुसरें म्हणजे हांव आतां जियेना, क्रिस्त म्हजे सवय जियेता, तो म्हजे सवय सगळें करता. हांव नवपैत जाल्लो आसा, हांव ताच्या एकवटान पूर्णपणे ताचो सांदो कसो जियेता आनी हे परी ताच्या जिवितान म्हाका आतां जिवीत आसा. हे दोनूय मनोभव प्रत्येक सुस्कार भायर सरतना जेजू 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 म्हणून सगळे भायर काडया. आनी दुसरो सुस्कार घेता तेन्ना ताचें बरेपण आमचे सगळें भरोन येता, ताका आमी हाजीर जावया. आतां आमी न्हय जेजू आमचे सोबेंची येता, ताका लागून ताचे मागण्यांत आमी सगळ्या जाणांक दवरया आनी सगळ्यां पासून मागया. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तुमचो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमेन. आमचो पयलो भाग मागण्याचो संपयलेलो आसा, तर आतां आमी थोडो वेळ एक्सरसायज करुया. आमच्या हाताची ताळटींग आसात आनी एक ताव पेटोवया. दुसरे पावटी
आनी तिसरे पावटी आतां आमची बोटां अशीं करुया आनी हे भाशेन ती मातशी पेटोवया धाडावया ती पेरां आसात ती हांगसर मातशी एक्सरसाइज जावनी तिसरी एक्सरसाइज आमचे हात उक्ते करून बंद करतना ह्यो नाक्षो पळय आसात ते सारके भितर रोमोवया हातांनी आनी भायर सोडया भितर सुस्कार घेवया भायर सोडया 10 पाटी करुया आतां परतून घासया आनी दोळ्यांच्या पाकळ्यांचेर लावया परतून तिसरे पावटी आतां आमचे दोळे बंद करुया आनी टायट करुया सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडया उक्ते करुया परतून टायट करुया दिल सोडया उक्ते करुया तिसरे पावटी बंद करून टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात आनी उक्ते करात आतां व्हडले करात दोळे व्हडले उक्ते करात आनी व्हडले धरूनच बंद करात आनी टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात आनी व्हडले करात परतून व्हडले धरूनच बंद करात आनी टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात आनी व्हडले करात परतून व्हडले करून बंद करात टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स दिल सोडात आतां 10 पाटी उक्ते बंद करुया बंद करतना टायट करात सगळीं दोळ्यांची मसल्स आनी दिल सोडात 10 पाटी करुया बरें आतां ही एक्सरसाइज जाल्ली आसा मदलें बोट आनी आकोणो हांगसर दोळ्यांचे जाग्यार दवरया आनी मालिश करुया दामात आनी मालिश करात दामात आनी मालिश करात दामात आनी मालिश करात आतां वयलो भाग करात सायडीन वयर सकयल सकयल्या भागाक आतां हें बोट मोडून मदलें दुसरें दोळे घासया आतां हो कांटो दोळ्यांचो आसा तो क्लॉकवायज एंटी क्लॉकवायज घासया हे परी बरें आतां हो पयलो भाग आमचो जाल्लो आसा आमी प्रत्येक सुस्कारांत जेजूच्या एकवटान आतां आमचें जिवीत सारूंक लागल्या सदांच हे भाशेन आमी रावया कित्याक हे भाशेन रावत तर आमकां कळटलें की आमी कृपेन बरोवन आमचें जिवीत सारता आमी आपलेपणांत सारिना जेजू सगळें सारता आनी हातून आमकां शांती आनंद घोटाय उर्बा आनी आमी केन्नाच भिवचे ना भिरांत आयली रोखडीच आमी जेजूच्या ताब्यांत करतले आनी आमी भितरल्यान स्वतंत्रपणी ताच्या मोगान लासोन जियेतले आनी ताचो मोग आमी दुसऱ्यांक दितले कित्याक आमी न्हय ताचो पवित्र आत्मो जेजूक आजीर करून जेजू सगळें आमचें सगळें जिवीत मांडून हाडूंक तो आमकां मदत करतलो आमची उतरां आमची कन्या आमची चाल अदीक आनी अदीक ताची जावंक लागतली आनी हे परी दुसऱ्यांकूय बरेंपण फावो जातलें आनी ती जेजूशी ओडून येतली आमचेशी ओडोन न्हय ना जेजूशी ओडोन तर आमी ताका सदांच जेजूशी ओडून घेता आमचे सगळे न्हय तर आतां आमी आमचो त्योर्स घेवया ताच्या जिविताच्या घोडितांचेर आमी नियाळ करुया पवित्र पुस्तकाचेर आदारून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सत मानतां देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर बी सांबाळलो
आंकवार मारीत हांव जल्मलो 5 प्लेता खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सुरपुदी दारात देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांब जिवेनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमांतां पवित्र आत्म्याक काथोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन भावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग जेजू सगळें खोलावंक आनी जिवंक आमी आतां मागणें करुया आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन 5 सुंतोसाचे मिस्तेर पयलो सुंतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायने पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकूल जोड करून आसलोल्यांक दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताणेन उद्गारून तिणेन म्हणलें वस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकूल जोड करून आसलोल्यांक तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेले नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता लूक 2:7 आनी तिणेन आपले मालगोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणींत दवरलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नोमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचे ठाय सावस्रामध्ये सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बकूल जोड करून आसलोल्यांक चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात लूक 2:22 मोइसेसाची सुमूर्ती पोरमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupanbele Service Pochataya Sausramadit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे उदाहरण Muimam Bapakani Putakani Puitrotmiang. आदी आतां सदां काल आमेन O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Word Surga Sugli Otmiang, Bukun Surugur Zaslolang. Panswo, Sotosaco Mister, Burgo Jesu, Dio Munderant Rauta, Luke Don Charlisani So, आणि 3 दिसा उपरांत तो ताका देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रांमध्ये बसून तो आयकतालो आनी ताका विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupanbele Service Pochataya Sausramadit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे Muimam Bapakani Putakani Puitrotmiang. आदी आतां सदां काल आमेन O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Word Surga Sugli Otmiang, Bukun Surugur Zaslolang. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मात्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक आवाज असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupanbele Service Pochataya Sausramadit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे उदाहरण Muimam Bapakani Putakani Puitrotmiang. आदी आतां सदां काल आमेन O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Word Surga Sugli Otmiang, Bukun Surugur Zaslolang. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्न वस्त्र्यांत जेजूची आपुरगुटणी. जुआंव 2:4-6. जेसून तिका म्हणलें, वस्तो रे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकराक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 जाणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळश जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupanbele Service Pochataya Sausramadit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे उदाहरण Muimam Bapakani Putakani Puitrotmiang. आदी आतां सदां काल आमेन O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Word Surga Sugli Otmiang, Bukun Surugur Zaslolang. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगुटणी. मार्कू 1:14-15. जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाचे शुभवर्तन अशें पोरगुटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवड Naman Maria Kupanbele Service Pochataya Sausramadit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवंत मरे देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे उदाहरण Muimam Bapakani Putakani Puitrotmiang. आदी आतां सदां काल आमेन O Mojamogache Jesu, Bugosam Kam Chipatkan, Nivaram Kam Konatli Ujantli, Word Surga Sugli Otmiang, Bukun Surugur Zaslolang. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें करता आसतना ताच्या मुखामळचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचे ठाय साव श्रमदित सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक बोकून जोड करूं जासोल्यांक पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी लूक 22:19-20 आनी सुम्या जेजून उणो घेवन देवाक दिनवासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पोवची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार तुमचे पासत हांवें तें वारोवचें आसा आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायने पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचे ठाय साव श्रमदित सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक बोगून चोड करूं जासलोल्यांक 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता लूक 22:40-4-40-5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालतोचो घाम आनी मागणें करतत शिश्या चडशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचे ठाय साव श्रमदित सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक बोकून चोड करूं जासलोल्यांक दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात जुवांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचे ठाय साव श्रमदित सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक बोकून जोड करूं जासलोल्यांक तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांटचो मुकुट घालतात माथ्यू 27:28-29 तेन्ना राजपालीच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली आनी ताचे मुखार दिमी मोडून ताका खेळूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा नोमान तुका आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचे ठाय साव श्रमदित सुदन सुदोच पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचे डार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले
उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपन बरले सर्विस पोच ठाय साव समदत सुदच पूज जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपन बरले सर्विस पोच ठाय साव समदत सुदच पूज जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर उडार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक पांच ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात खुर्सार मारलेले नाजरातकार जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो ताका ही स्वाद पळयात तो हांगा ना आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्विस पोच ठाय साव समदत सुदच पूज जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा मार्कू 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन बरले सर्विस पोच ठाय साव समदत सुदच पूज जेजू भाग्यवंत मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक बोकून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासेल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता धर्मदूतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच झुणझुणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावयलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता
तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Kupan Maria service pocha thai sa Shamudit Sudan Sudan Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया हातीर विनती कर आतां आमच्या मनाच्या आमेन. Moima Bapa Kani Puta Kani Putrotmyank. आनी आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogache Jesu. Bogosam Kam Chipatkan. Nivaram Kam Konatle Ujantli Mod Surga Sugleat Myang Bukun Surgur Rasrolyang. Choto Orkatso Mister. Mariek Deu Kuriot Mya Soit Sorgar Wotta. Judith Terra Otra. Moje दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुंच्या भितर भोव व्हडल्या सर्विस्पराचो आशीर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Kupan Maria service pocha thai sa Shamudit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया हातीर विनती कर आतां आमच्या मनाच्या Moima Bapak ani Putak ani Putrotmyank. आदी आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogache Jesu. Bogosam Kam Chipatka. Nivaram Kam Konatle Ujantli Mod Surga Sugleat Myang Bukun Surgur Rasrolyang. पांचवो Orkatso Mister. Ankwar Marek Devan Sorga आणि संसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेदना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सूर्याच्या पोरजुळान न्हेसलेली एक बायल. तिच्या पांयां तोळ आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. No man Maria Kupan Maria service pocha thai sa Shamudit Sudan Sudan Suput Jesu. भाग्यवन मरे देवाचे माये बापया हातीर विनती कर आतां आमच्या मनाच्या आमेन. Moima Bapa Kani Puta Kani Putrotmyank. आदी आतां सदां काल आमेन. O Moja Mogache Jesu. Bogosam Kam Chipatkan. Nivaram Kam Konatle Ujantli Mod Surga Sugleat Myang Bukun Surgur Rasrolyang. Noman Raniye, काकुळतीचे माये, तूच की आमचे जिवीत अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्याच्या रत्नी तुजी काकुळची नदर घाल. तू कोणवाडे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां ते आमकां फावो जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवन ती आंकवार मरीचे बोपयत रुळजारचे मिस्तेर आमी नियाळटावन ताणें तातूंत आटपलेले आसा ताची देख घेवची आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळ्ळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक साकुल्लेचेर ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तल्यांक दुस्पटा येता. पदवीधरांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनळख्यांक कूच उबारता. मुखेल्यांक तो बरे बरे देणेनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामांक ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. तुजे भयणीन भावनो, आतां आमी हो दुसरो भाग मागण्याचो जेजू बरोबर चाललेलो आसा.
आनी सायबीण मायन आमचे पासत मागलेले आसा आमी तिचे सारकी जेजूक आमच्या कुडीत मनात ओतम्यान म्हणजे काळजान घेवन जियेता आनी आतां आमी न्हय तो आमचे सोबेन जियेता तर आमी ताका पूर्णपणे सहकार करीत रावया सायबीण मायन केलें ते भाशेन आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूच्या एकपणान सादया पूण ताका सहकार करीत रावया आनी परी तो आपल्या बापायचें सुर्गीचें राज आमच्या ह्या संवसारांत आनी जंयसर आमी वावुरता थंयसर तो स्थापन करतलो तर आमी आतां ताका भोजया तर आतां आमचे दोळे ताचे थिरावया आनी सगलें आमचे भितर हात दितलें ताका उमटून काडुनी आनी बरें तें अदीक बरें करुनी वायट हात काडून ताच्या जाग्यार ताचें बरेंपण भरुनी तर आतां आमी हो दुसरो भाग मागणेचो सुरू करुया. मोगाळा जेजू वाखण न्ही तुका कित्याक आमचें जिवीत आतां तुजें सगळें घडोवन आयलोलें तें आतां तुजे कृपेन बरोवन आमी अदीक खोलायेन बापाची येवजणे प्रमाणे तुजें सगळें तें घडोवन येवंक जाय त्या प्रमाणे घडोवन आयलेलें आसा आनी हाका लागून आमी आमच्या जिवितांत इतलो आनंद आनी शांती भोगता की आतां आमकां आनी कसलेंच दादोसपण ना फकत तूंच जेजू तूंच म्हाका जाय आनी तुजेंच सगळें म्हजें जिवीत हांव पूर्णपणे सारीत रावतां. ह्या वेळार म्हजे दोळे तुजेर लावन तुजीं किरणां दयेची काकुळतीची सोशणीकायेची हांव पत्करता आनी भितर तूं जें जाणय जें रुजलेलें आसा पातकाचें पाळां ती तूं उमटून काडून म्हाका तातूंतली तूं स्वतंत्र करीत आसाय आनी हाका लागून आनिकूय म्हाका दादोसकाय भोगता कित्याक म्हजें जिवीत म्हजे वस्तुंगी न्हय तुज्या एकवटान हांव तें आतां जियेता. प्रत्येक सुस्कारान सगळें भायर काडया आनी आतां आमी साश्टांगी पडून आमचे पांय आमचे कपळ ताचे पांयाचेर लावन सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें सगळें व्हांवनी आनी बरें आनी वायट आसा तितलें ताचें दडलें की ना तो आमचें बरेंपण अदीक वाडयतलो
आनी ताका एकवटान फुडें आमचें जिवीत सारूंक लागतलें आमी. Cristaच्या ओठे म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें धारण कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पवित्र कश्टानो म्हाका गोड कोराय, तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडून कदींच दिवनाका. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडून कदींच दिवनाका. दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशीं तूं म्हाका फॉर्माय. भक्तां सांगती तुका वखणच्या. तुजे सोरशीं तूं म्हाका फॉर्माय. भक्तां सांगती तुका वखणच्या. जेजू, तुजी गोठायेन आतां सगल्या संकश्टांक हांव आतां फुडो कोत्तां, कित्याक हांव एकलो न्हय. तुजो सांदो कसो हांव सगल्यांक फुडो कोत्तां आनी म्हाका सगल्यांची गोठाय आसा, सगल्या सांद्यांची. हे म्हजे सोबेत तुवें उगडापे केलां जेजू. तुका दिनवासता हांव.
आर्गां दिता. आनी सगळे भितर जें आसा तितलें हांव भायर काडटा. म्हज्यो गरजो, म्हज्यो विनंत्यो, म्हजे आटेविटे, म्हजे हुस्के खोंती सगळें भायर काडून तुजें दोत्ता जेजू, तातूंतली तूं म्हाका सुटका दी. आनी तुजें येवजणेपणें तें म्हाका दिवंक जाय, दुसऱ्यांक दिवंक जाय, तें तूंच दी. हें सगळें तुजेरूच आदारलेलें आसा. तूं जाणाय कितें बरें कितें वायट पळय तें, केन्ना कितलें, हें सगळें तुज्या ताब्यांत करता. इस्रायलच्या देवाक सुर्वेस्पराक वाखणली, आपली पोरजेक भेट दिली, दोयेन ताणें सोडयली. आपल्या विंचलोल्या चाकरा दाविदाच्या घोराण्यांत एका बोलवंत तारोकाक सुर्वेस्परान उपजयलो. दुस्मानाच्या चोपकांतली आमकां सोडूंक येतलो, आमचो द्वेश दुत्तल्यांच्या हातांतलो सोडयतलो. म्हाका आपल्या भक्तिवंत संदेशकारांचे तोंडी जें ताणें भासायलोलें तें आतां देवान पाळलें. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केली करुणाय ताचे लागीं स्थापलोलो कोरार आयज ओजार आज मनांत हाडलो. अब्राम आमच्या बापायक दिलोल्या सुपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आज शेकी उगडास केलो. जेजू, सगळें तूं करीत आसाय आनी तुजो बाप बरें पळय तितलें. आमी फकत उपकारी काळजान सगळें तुजें बरेंपण अणभवता, चाखता आनी तुका वाखाणीत रावता. देवाचे बासावणे मुखार दुबावून अब्रामाक पाटी फुडें सरलो ना. अब्रामाक पाटी फुडें सरलो ना, पूण ताच्या भावार्थान ताका गोठायेन भरलो आनी ताणें देवाक वाखाणलो. तर बासायला तेय शाती पावूंक देवाक पदवी आसा म्हूण तो बरो जाणो आसलो. देखूनच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखोन आयलें. पूण ताका हें एकोण आयलें अशें जें बरयलां तें ताचेच परवीं न्हय, तें मातशें आमच्या लागता, तें आमकांय लागता. आमच्या सुम्या जेजूक मेल्ल्यांतूं पुनू जीवन केल्या ताचेर आमी भावार्थ दवरता तें आमकांय तशेंच लेखोन येतलें. आमच्या पातकांक लागून ताका जिवेशी मारूंक दिलो
आनी आमी प्रमाणीक जावचे खातीर ताका पुनर्जीवन केलो. लोकांच्या जोम्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमकां पडलां त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, इश्टा, तुमचे भितर न्याय वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला? मागीर ताणें ताका सांगलें, चोत्राय दवरात आनी सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतली मेकळी रावात, कित्याक कोणाक पुस्कोळ ग्रेसकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलेलें ना. मागीर ताणें ताका एक वखद सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेतां भाटांक खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून तांचे कुय व्हडले बांदतलो आनी म्हाका पिकला तितलें आनी म्हजी गिरेस्तकाय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हजे ओतम्याक अशें म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या, 100 वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा. पिसो घे, खा पिये आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हणलें, पिशा, आयज राती तुजो ओतमो परत मागचो आसा. म्हणटूच तुवें तयार करून दवरलां तें कोणाक?
आपणाक ठेवे एकठांय कोत्ता पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोत ही. वय जेसू, सगळे ठेवे जाका हांव चिटकोन आसा ते म्हजें जिवीत कंट्रोल करतात. हांव तांचो गुलाम जाला. ते म्हजे गुलाम जावंक ना कित्याक हांव तांकां चिटकोन आसा ती गिरेस्तकाय म्हणून म्हजी. फकत तूंच जेजू गिरेस्तकाय म्हजी. आनी हाका लागून तूं आसलोय की म्हाका सगळें तूं दिताय त्या प्रमाणांत. हो गूट तुवें म्हाका उगडापो केलोय आनी उगडापो करून त्या प्रमाणे जिवंकूय तूं आतां म्हाका तयार कोत्ताय. प्रत्येक सुस्कारांत तूंच जावन आसाय म्हजो ठेवो. तुकाच एकवटोन म्हजें जिवीत सारलें की म्हाका सगळें मेळ्ळें. कितें म्हणून जाय म्हज्या आत्म्याक, म्हज्या जिवाक? तूंच जेजू, तूंच म्हाका जाय.
जेजू तुज्या एकवटान आसलेल्या जाणो की नकळत पूण तांकां सगल्यांक तुजे स्वाधीन आमी करता. तुवें कृपा म्हाका आनी आमकां दिल्याय तितलीं जाणां आमी आमचें जिवीत तुका एकवटान जियेता म्हणटच तांकांय हो फायदो मेळटा म्हणून आमकां खात्री आसा. कित्याक तुवेंच अब्रामाक सांगलें की एकलो पिरान मनीस सोदोम आनी गोमोरांत बरो आसत तर बाकीच्यांकूय ताचें बरेंपण फाव जाता. आनी आतां कितलें म्हणून न्हय, कित्याक आमी सगळीं तुज्या जिवितान बावतिजमा वरवीं एकठांय जियेता. तर आतां आनिकूय सुबेज ते परी जावंक जाय. कित्याक आमचो संबंद दुसऱ्यां बरोबर तुजे वरवीं घडोन येता. तुका जितली आमी एकवटान रावता तितली तांकांय आमी तुजे सगळें एकवटान दवरता आनी तांच्या जिविताचेर नदर मारली म्हणटच तांकां आमी अणभवलें म्हणटच ती खंयसर आसात ती आमकां दिश्टी पडटा. आपलेपणान जियेतात जाल्यार आनी पातकाचे सगळे म्हणजे पद्दती तांचे सगळे वावुरतात ते आमकां दिसूंक लागतात. तशे भाशेन जेजू तूं जेन्ना फारीजयो आनी तांकां तांचे बरोबर आशिल्ले तुका प्रश्न करताले तेन्ना तूं सगळें भितरल्यान समजताले आनी तांकां आनीक प्रश्न करून तांची मनां उजवाडांक तूं तांकां हे बरी प्रतिसाद दिताले. जेजू तेच भाशेन आमचें जिवीत तुज्या एकवटान घडोवन येवं दी. तूं आमचें सगळें उलय आनी सगळो तुजो वावर फुडें व्हर. तर जीं कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां तुज्या ताब्यांत करता. तूं तांकां स्पर्श कर आनी तांकां पिकोवणी दी कुडीची मनाची आत्म्याची आनी तांचें जिवीत तुज्या एकपणांत बाळगून दवरूंक तांकां मदत कर. तांकां शांती दी, तांकां घोटाय दी, तांकां बरेंपण फाव कर. कितलींशीं जाणां दुयेंत आसात आनी दुयेंत जालीं म्हणटच तीं तडफडटात. थोडीं जाणां एकदम पेरीग आसतात, थोडीं जाणां सगळ्यो तेच स्थितीन आसतात, मानसीक रोग जाल्लो आसता. खूब तरेकवार पद्दती प्रमाणे तीं ह्या सगळें भोगतात. तर तूं तातूंतच आसाय, तूं तांकांच लागीं आसाय जेन्ना हे सगळें तांच्या जिवितान घडटा पळय तेन्ना. तूं पातक्यां पासत तूं असल्या अशक्तां पासत आयिल्लो आसा म्हणून तुवें आमकां तेन्ना सांगलें, पूण आतांय तूं आमचें सगळें आसाय म्हणून आमी भावार्थानचोच मानता. तर तांकां सगळ्या जाणांक तुज्या ताब्यांत करून जेजू तूं तांकां स्पर्श कर. पिकोवणी दी कुडीची मनाची आत्म्याची आनी तांकां तातूंतली निवारण तुज्या एकवटान तांचें जिवीत खुशालपणी सारूंक ही पद्दत तांचें सगळें घडोवन हाड. कित्याक तांकां आदले तरेन जियोवपाची आनी त्या प्रमाणे मागणी करपाची संय जाल्ली आसा. ती संय मोडून आतां हें नवें जिवीत तुजें सगळें जियोंक तांकां मदत कर. तांकां कृपा दिवन भितरल्यान तांकां दाखोवन त्या प्रमाणे तूं तांचें जिवीत घडोवन हाड. आर्कांगील वास्तुका आनी हे सगळें आमची मागणी तांचे पासत आनी हेरूय जी मागणी आसा ती सगळी आतां मनांत आनी काळजांत धरून जेजू आमी तुका तुज्या मागण्यांत तांकां सगळ्यांक दवरता आनी तूं तांकां सगळें बरेंपण फाव कर. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां थायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता एक सासणाच्या सासणाक. आमेन. संस्कारांतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमन कोत्ता, सोडून दिवं लागल्यो रिती, सेवा दोग नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुता मुखार, हिरवाडो आमचो बावार, सैमोरते विशय दिना. मितीच्या बापाक आमच्या, जैती वोत पुताक ताच्या, मुरगोटून काळजान तोंडा, वंदुया वाखाणुया. चोल्या तांचे मोदलो, मोगाच्या पवित्रात्म्या, संस्कार को खातेपणा, मान दिवया सासणा सासणा. आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलो, सगळ्या स्वादाचो उणो तो. मागुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरविता मनासणाची सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. तुका मोहिमा तुका आर्गावंदन, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन. उपकार आठवून कोता आमी गायोन. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचोर तुका बोजोण कोत्ता, आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याचो नैम आनी तारांचो मोग, उजवाड फांकोन पोरकोण कोत्ता तसो. तूंच मा सूर्या आमी पोरजोळ तुजो. प्रभू जेजू,
आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां तुझ्या मोगान पेटतात आमची काळजां सासणां गाजू आमची आर्गां गितां प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आयज मातशी टॅक्निकल डिफिकल्टी आसलेली इंटरनेट ऑन जायनासलेले ताका लागून मातसो वेळ गेलो तरी पूण आतां आमी सुरू करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन बापा सुर्गींच्या आर्गान दिनवास कित्याक तूं सगलें पळयताय सगलें वेवस्थीत तूं कोत्ताय आमी तुका आर्गां वाखाणणी दिता कित्याक तुजें पुता सगळें आमी सदांच शांत आसा कितें जाता तें सदांच बऱ्याकूच जाता आनी तुजे मोहिमे पासत जाता कित्याक जेजू सगळें आमकां सगळें मेळटा शांतीन आमी रावंक जाय ताची शांती तो आमकां दिता आनी हे परी आमचें जिवीत तो चलयता तर ह्या वेळार तुका आर्गां दितना एकूच वेळ एकूच पाटी आमी पूर्णपणे जेजूच्या एकवटान रावता आनी हे सगळे चारूय मनोभोव आमी करता पयलो जेजून आमकां सांगलां म्हजे सगळे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सगळे रिगून रावता प्रत्येक सुस्कार भायर सरतना जेजू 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 म्हणून आमचे भितर हात इतलें ताचेर दवरता आनी तो आमचें सगळें बरोवन येता आनी आमकां आपल्या बरेपणांत भरून काडटा दुसरो मनोभोव जो हांव बाप्तिस्ताचो हांव उणत जायत वचूंक जाय तूं वाडत वचूंक जाय हे परी जेजूक अदीक वाडोवंक आमचें सगळें ताका दवरूंक जाय आतां आमी भितरल्यान सगळें आपलेपण नपयत जालें की ना आमी चाकरां सायबीण माय म्हणलें हांव चाकोन खालतिकायेन सादेपणान ती जियेली आनी हाका लागून बापान तिचें सगळी मिलाग्री ओजापां केली तिका आपल्या पुताची आवय केली देवाची माय जाली ती तर हें सगळें देवानूच घडलें आनी तिचें सगळें जेजू आसलो आनी जेजू तिचें सगळें बरोबर वावुरतालो हे भशेन आमचें सगळें वावुरच्याक पावलून कितें म्हणलां हांव जिवो आसो ओ मरो हांव सदांच क्रिस्ताचो तर प्रत्येक सुस्कारान आमी जेजून बरोवन येता जेजू सगळें आमचें सगळें दवरता आनी आमी न्हय जेजू आमचें सगळें हांव जियेता जाल्यार हांव न्हय तो जेजू म्हजें सगळें जियेता हे परी हे चारूय मनोभोव एकाच फारार आमी ताका एकवटून रावया आनी हे परी बापाक जेजू सगळें मोहिमा हाडया प्रत्येक सुस्कार घेवया आनी जेजू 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 सुस्कार काबार जाय पर्यंत जेजूचें नांव घेवन दुसऱ्या सुस्कारान ताचें सगळें बरेंपण आमचें सगळें बरोवन येतलें आनी जेजूक आमी एक चिटकोन रावतले
प्रत्येक सुस्कार जावन आमचे आख्खें जिवीत जे आमी 100% जेजूच्या कोटान जियेता चिंतना भावना आमकां आपल्या ताब्यांत करची नात पूण ती सगळी आमी जेजूच्या ताब्यांत करून ताका ती समर्पून तातूंतली तो आमकां सुटका दितलो कित्याक तो आमचे पासत मेलेलो आसा ह्या सगळ्या पातकांतली सुटका दिवच्याक ताणें खुर्सार आमकां सुटका दिली तर आमी तो अणभव घेवया स्वतंत्रपणाचो ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन आमचें जिवीत ताच्या कोटान आतां आमी अदीक आनी अदीक खोलायेन जिवया जेजूच्या कोटान आमी आसा तो जेजू आमचे सोबे बापाक हे मागणें म्हणटा आनी आमकां सगल्यांक तो ताच्या एकपणान दवरता आमी जेजू सोबे हे परी प्रत्येक जाणा मागणें करता आसतना आमचोय संबंद एकामेका बरोबर जेजू सोबे अदीक घोटायेन वाडत वता कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे आनी हे परी ताची कूड आमी घडोवन हाडटा पूण आमकां लागून हेरांकूय ताचो फायदो मेळटलो तर आमी तांकांय आमच्या एकपणान जेजू सोबे धरून आतां जेजून आमचे सोबे मागणें म्हणून ताचें राज आमचे सोबे स्थापन करूं आनी आमचे बरोबर आसतना जेजू जो वावर आमचे सोबे तो करतलो तोय सुफळ जावं आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन म्हणजे भयणीन भावनो आतां एक्सरसायज घेनासतना आमी दुसऱ्या भागांत मागण्याच्या प्रवेश करुया म्हणजे जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर मारया ताच्या मिस्तेरांचेर आमी नियाळ करुया पवित्र पुस्तकाचेर आदारून आतां आमी स्टार्ट करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सुतमानता देवाक सोरपोदिदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो आंकवार मारीथान जल्मलो पोंच पिल्या खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावाड बोरवांचो आनी प्रिती मोग जेजू सोबे उदीक खोलायेन जिवच्याक सायबूण माये कडेन मागया त्याच प्रमाणे भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा कडेन नासा कडेन
जुजे वाजाकडे आनी येरा सात भक्तांकडे आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Loman Maria Kupin Berle Service Poach at High South Stramadet Sudan Suput Jesu Bagionti Maria de Vachimai Amma Papianka Dunatikor Athanem German Chura Ramen Loman Maria Kupin Berle Service Poach at High South Stramadet Sudan Suput Jesu Bagionti Maria de Vachimai Amma Papianka Dunatikor Athanem German Chura Ramen Loman Maria Kupin Berle Service Poach at High South Stramadet Sudan Suput Jesu Bagionti Maria de Vachimai Am Papianka Dunatikor Athanem German Chura Ramen Moimama Pakani Putakani Putrotmang Adi Atani Sudan Suroda Amen. પાંચ સંતોષાचे मिस्टर पयलो संतोषाचो मिस्टर आंकोर मारे गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चोडो पुरबायचे सुर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवन कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मेरे कुपन बरले सुर्वेस्पोर ठाय साव श्रमदेत सुदन चुपूत जेजू Bagionti Maria de Vachimai Am Papianka Dunatikor Athanem Cham Chola Ramen Moimama Pakani Putakani Putrotmang Adi Atani Sudan Suroda Amen. O Moja Mogacha Jezu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Ganat Leujanti Morsokar Sugleot Meam Bugun Jorgoda Srolian. Dusro Santosacho Mister Maria Elizabeth Melung Mata and Tichi Seva Kurta Luke 1:41 and 42. Elizabethin Maria's nomanai confidence Kusan asle Balkan Udi Mali, and Elizabeth Povitratman Bulli, and World Tadan Ulgaron Tidan Mulle, Ostremode Subagitu and Subagit Chukuchin Fall. Amchapa Surgin Chat Shina, Povitra Zao, Cherazam Kayon, Chukuchis Rugadata to Shisosran Zao, Amso Dispoto Girais Azam Kandi, Anyam Chetsukreliang Bukshitan to Shisam Chipat Kambugos and Yam Katarning Purong Dunaka Purvatan Liam Ganivar. Noman Maria Kupin Berle Service Poach at High South Stramadet Sudan Suput Jesu Bagionti Maria de Vachimai Amma Papianka Dunatikor Athanem Jamna Cholar Amen. Moimamba Pakani Putakani Putrotmang Adi Atani Sudan Surada Amen. Omoja Mogacha Jesu Bukosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Warsurka Sugleotmiang Bukun Jorgul Australian. Tisro Sundasacho Mister Kana Gavant Bele no Grant Durbol Punan Jesus Olmota Amche Bapa Surgicha Luke 2:7 आणि तिणेन आपले मालगोडे पुताक जोल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खावणेन दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवची कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Kupin Berle Service Poach at High South Stramadet Sudan Suput Jesu Bagionti Maria de Vachimai and Papianka Dunatikor Athanem German Chola Ramen Moimamba Pakani Putakani Putrotmang Adi Atani Sudan Suroda Amen. O Moja Mogacha Jesu Bukosam Kam Chipatka Nivaram Kam Konantli Ujantli Warsuka Sugleotmiang Bukun Jorgul Australian. Choto Santosacho Mister जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22 मोइजेसाची सुमूर्ती परमणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना जेजूक योद्न समोर पोवंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मेरे कुपन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेत सुदन चुपूत जेजू
भाग्यवंती मरे देवाची माये आम बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या म्हणून छोडार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उजांती वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक 5 संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो ताका देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रां मदीं बसून तो तांचे आयकतल्यान ताका विचार करीत आसलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मेरी कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्रा मदत सुदेव चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या म्हणून छोडार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान मातयो 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरिल्ल्या फुडें ओवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजे ओपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादूसपण आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मेरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्रा मदत सुदेव चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या म्हणून छोडार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्यान जेजूच्या परगोटणी जुआंव 2:4-6 जेसून तिका म्हणलें अस्तरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावूंक ना ताच्या आवयन चाकराक म्हणलें तूं सांगीत तितलें तुमी करात थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 जाणां आसलीं दरेकान 4-6 पळस जातले आमचे बापा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावं चेरज आमकां येवन कशी सगळ्या संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या गोश्टितां तशीच आमची पातकां भोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान मेरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्रा मदत सुदेव चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बाप्यां खातीर कोर आतां आमच्या छोडार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14-15 जुआंक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो थंय तो देवाचे शुभ वर्तन अशें परगोटूंक लागलो निमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तन मानून घेयात आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या गोश्टितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोवचे ठाय सावस्रा मदत सुदेव चुपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या म्हणून छोडार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां आमकोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29 आनी मागणें करता आसतना ताचे मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टितां तशीच आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरी कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावश्रम जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माय पप्प्याक तिको रत्नम जम जोडा रमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बिकॉज आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्याक बघून चड आसलेल्या पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी लूक 22:19-20 आनी जेजून उणो घेवन देवाक दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास करून तशेंच तुमी करात तेच परीन जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत समोर पुंचें आसा आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवचें कशी सुर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या सकयल्यांक बसयता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नोमान वरे सर्वेस पोचटाय सहस्रमध्ये जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माय पप्प्या खातीर तिको रत्नम जम जोडा रमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बुकून सुडगोज आसलेल्यांक 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर जेचमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता लूक 22:40-40-5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटले रोखदाचे दाट थेंबे उरी जालो ताचो घाम आनी मागणें करता सुशें उठून ये जाल्यार ते खंयतीय न्हिदलेले ताका मेळ्ळे आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवचें कशी सुर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमचे सकयल्यांक बसयता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान वरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सावश्रम जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माय पप्प्या खातीर तिको रत्नम जम जोडा रमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बिकॉज आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बघून चड दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूची मस्कोरी करतात जुवांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरवण मारूंक लायले आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवचें कशी सुर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सहस्रमध्ये जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माय खातीर तिको आतां आनी जोडा रमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बिकॉज आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बघून चड आसलेले तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांड्याचो मुकुट घालतात आमचे बाप्पा लूक माथ्यू 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो ताची भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घाले आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो ताच्या हातान उजव्या हातान एक बोडी दिली ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा नोमान तुका आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवचें कशी सुर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नोमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोचटाय सहस्रमध्ये जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माय रत्नम जम जोडा रमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बिकॉज आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली वर सगळ्या बघून चड आसलेल्या चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूचे खांद्यार खुरीस दितात जुवांव 19:17
आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुळिल्ल्या जाग्यार वचून भायर सरलो. ह्या जागेचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मध्ये कुपेंद्र सबस पोचटाय सावसम जेजू बगंद बरे दाच बेगंद कोर आता आमच्या आमेन. उमा बाप्पा कनी पुता कनी पुत्रत्म्यांक आदी आता निसदां सदां आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू बुकोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर्सां जासरोद्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो अस्तमो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कुपेन बिल्ले सर्विस पोचटाय सावस्यम जेजू भगवंती मरी देवाची कोर आता आमच्या छोडार आमेन. महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाची बस आमकां आमची पातकां निवार आमकां सगळ्या आत्म्यांक बुकून सगळ्यो जासरोल्यांक. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपले मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात. खुर्सार मारलेल्या नाजरेतकात जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ताका दवरली ती स्वात पळयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या सगळ्या बक्षांत. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक वायटांतली आमकां निवार. रोमान मध्ये जेजू भगवंती मरिये देवाची माय बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या छोडार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चडकर जासरोल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्यान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या बक्षांत तशीच आमकां निवार. नमान मध्ये जेजू देवाची माय कोर आतां आमच्या छोडार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बकून चडकर जासरोल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायल्लो पवित्र आत्मो 15व्या दिसा पयली पवित्र सुबेचेर देंवता. धर्मतांचो इतिहास 2:2. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रोमान मध्ये कुपेन बिल्ले सर्विस पोचटाय सावस्या मध्ये चुपूत जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या छोडार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर सगळ्या आत्म्यांक बगून चडकर जासरोल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. लूक जुदी 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तूं भितर भोव व्हडते सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरायजा आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार No man veri cupen mille serves poceta e saus yamudet sidon to pochezu bagyan de meridach me bagyan de ko ratanam jam chudar men mumma bapa kani puta kani poidrat myang adi atani sidon suradamen o mujhe mogache jizu bugosam kam jukat kan nivaram kam ganat de ujanti mo sugat bukurun churgat asule Zoto or katso mister Pancho or katso mister अंकुर मरेग देवान स्वर्गान संसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेदना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली सूर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तोडा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट आमचे बाप्पा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवची कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मेरे कुपन मेरे सर्विस पोचटाय सावस्त्रम जेजू भगवंत मरिदाच में भगवंत को रतम चमचुडार में मोइमो बापा कहीं पुता कहीं पवित्र आदि आता आणि सदा सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां अमपणांतली उज्यांतली वर्सर्गा सगळ्या आत्म्यांक बुकरून चुळगूज आसलेल्यांक नोमान राणी एकाकृतची मायेतूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडांत सुस्कार सोडून लॉन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोळ्याच्या रात्री तुजी काकडीचे नदर घाल तू कोणवाडे मोगाळ तुलोबांक वर मारये हे परदेसा उपरांतचो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायलान ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट दिलो भगवंती आंकवार मोरीची बोक पवित्र उजाचे मिस्तर आमी नियाळटां तांणी ताणून रांठपलेले आसा ताची देख घेवची आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोवची कर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपली ल्हानवीक चाकोरणेची ताणें दिश्ट घाली ओय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटली सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्त केली ताणें सोर बोलिस्त पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोतेल्यांक पावता पिणकेचे पिणगेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोतेल्यांक दुस्पटा येता पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता इनोळख्यांक उंच उबारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेंनी भरता क्रेस्तांक रिकाम तांणी परत धाडटा अब्राहम ताचे सोस्ती खातीर सोड काळाक ताचो ताणें आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरण घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन बापा मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान पामाये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान भयण भावनो हो दुसरो भाग आतां संपयल्लो आसा टेक्निकल डिफिकल्टीज लागून आमकां आयज वेळार सगळें करूंक जावंक ना पूण आतां हो तिसरो भाग आमी थोडोच वेळ घेवया आनी जेजू बरोबर आमचो वेळ आमचे दोळे ताचेर थिरावन सादया
check. Hello, check. Hello, check. मोगळा जेजू आर्गां दिनवास मोहिमा वाकाणणी तुका आमचें जिवीत तुवें सगळो कोत राखून सांबाळलेलें आसाय आनी ताका लागून आमी तुका आर्गां मोहिमा वाकाणणी दिता जेजू ह्या वेळार आमचे दोळे तुजे थिरावन तूं आमकां सगळे कृपेन भोगताय आनी आमचें जिवीत भितरल्यान नितळ निर्मळ करून सगळीं पाळां पातकाची आसा तितली तूं आमकां उमटून आमकां तातूंतली स्वतंत्र कोत्ताय तुवें तुज्या खुर्सार आमकां स्वतंत्र केलेली आसाय पूण आतां आमी हे वतीन आमकां तो फायदो घेवन तुज्या एकपणांत आमी आमचें जिवीत सादता तुका आतां आमी बसता जेजू कित्याक तूं खरेपणी आमचो देव आमचो सोडवडणार आमचो तारोक तूं आमचें तारण कोत्ताय ताका लागून आमी तुका दिनवासता आनी तुका वाखाणटा Sacrament रावलोल्या मोगाच्या जेजू Sacrament रावलोल्या मोगाच्या जेजू उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान बोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणान उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान बोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणान तुमच्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुता तुमच्या सैमान आयलोल्या देवाच्या पुता बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं प्रितुमीचेर देवलोल्या स्वर्गीच्या उड्या प्रितुमीचेर देवलोल्या स्वर्गीच्या उड्या
ओसोक बुकेलोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुझे ओसोक बुकेलोले ओतमे आमचे वेगी सांबाळ उबार गोटायेन तुझे उंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया उंड्या रुपान लिपलोल्या सोर्गीच्या राया आज्या बोडव्याक मेळनासलोल्या खाणाक ओळखू आमी तुझ्या मोगाची खुणा आज्या बोडव्याक मेळनासलोल्या खाणाक ओळखू आमी तुझ्या मोगाची खुणा
जेजू सगले आमचे भितर आसा तितले तुजे सोबेन दवरून आमचे दोळे तुजे थिरावन तुवें आमकां तातूंतली सुटका दिली. आमी भितरल्यान आतां स्वतंत्रपणी जियेता. तुजो मोग आमी चाखून अणभवून त्या प्रमाणे आमचें जिवीत तूं घडोवन हाडटाय. तर ह्या वेळार जेजू तुका आमी आर्गां दिता, तुका महिमा आनी वाखाणना दिता. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुता दुआनो ताणें वेंचून काडलोल्या जॅकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पर आमचो देव चेकांचेक पिलतुमीचेर ताची पदवी चलता. हजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. ताणें आब्रामा कडेन कोबलाट केल्ली, इजकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. आब्रामाक आपल्या चाकराक आपले पवित्र उतर दिल्लें तें ताणें मनांत हाडलें आनी संतोशान आपले पोरजेक ताणें भायर काडली. आपणें वेंचून काडलोल्यांक आनंदाच्या उल्हासा मदें ताणें फुडें व्हेली. संवसार ताचें दायज जातलें म्हूण आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक केल्ली भासावणी सुमूर्तीक लागून न्हय, पूण भावार्था उदेशी येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागून. म्हणटोच भासावणी फुंख्या देणे जावचे खातीर आनी ती सगळे संस्थीक म्हणजे सुमूर्त सांबाळटात तांकांच न्हय, पूण आब्रामा परी भावार्थ दवरतात तांकांय खरीच मेळचे खातीर ती भावार्थाचेर थारायल्या. कित्याक तो आमा समेस्तांचो बापूय अशें बरयल्लें आसा. खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला. ह्या उतरा प्रमाणे ज्या देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आनी जो देव मेळ्ळोल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आस्यो करता, त्या देवा मुखार आब्राम आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणे बोरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यंत बोरवासो धरून ताणें अशें सोत मानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो. जेजू खरेपणी तुवें आमकां हो भावार्थ दिलाय. तुजेर आमचें जिवीत थिरावन जिवंक आमी तुका वाखाणटा जेजू. आनी सगळें बरेंपण तूं आमकां फावो करतलो म्हणून आमकां खात्री आसा. जशे भशेन सुकण्यांक, जानवरांक, मनजातीक, सृश्टीक तूं ताचो परामोस करताय, त्याच प्रमाणे कितलो तूं आमचो करिनाय. ह्या भावार्थान बोरवासो धरून तुज्या प्रीत मोगान वाडोवंक तूं आमकां मदत कर. आनी ह्या वेळार सगळें पासत आमी मागता जे बर्थडे सेलिब्रेट करतात, जे आपले काजारचो दीस मनयतात, जो